Ganda, ganda. Wadya.
इधर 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 ಕೈಗೆ ವಸಂತ ಜನ ಕನ್ಯಾನ ಮಾಡಿ ಕೂಡ
ತೋರು ಹೊಂಗಾಡೆ ಏನೋ श्रीपति वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा Mahima,
इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये वारि जनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां
गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदम्बारमण खगवाहना जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथा श्रीनिवासा वेङ्कटेशा वेङ्कटेशा श्रीनिवासा श्रीनिवासा श्रीनिवासा
श्रीनिवास श्रीनिवास जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳ
ನನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ
भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि सादेष्टानि माधव भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि सादेष्टानि माधव सर्वाणि सिद्धिसिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा देवी सहित हे श्रीधरा हे श्रीधरा सर्वाणि सिद्धिसिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा देवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारिवीर वेङ्कटेशो
ಕಲ್ಲಕ್ಕೆ ಹೆಚ್ಚು ಬರ್ಕೊಂಡು बसंत मंडप आला पुणे बसंत मंडप आला पुणे बसंत मंडपाच्या बाकी पुरा हनुमान देवते पुरा जण बसंत मंडप आपल्या छत्राच्या आम्हाला ड्युटी मात्र घेऊन आपल्या गेला छत्राच्या आम्हाला ड्युटी घेऊन राबू बाहेर येत आहे तेव्हा नाही तर प्रोटोकॉल त्या मारा कोणते राबू का नाही निरीक्षण म्हणतात का इथं पुरा देला बा पूरा बैठ म्हणजे अमुका पूरा वसंत मंडपाला पूरा अंदर पूरा बने
ಕುತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಅಣ್ಣ. एक मक्षय मक्षय ಗುರು ಗುರು आनंद भुई चेरी
श्रीकाशीमठाधीश श्रीविबुधेन्द्रतीर्थश्रीचरणैः प्रतिष्ठापितस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीसुधीन्द्रतीर्थश्रीचरणैः पुनर्प्रतिष्ठापितस्य श्रीलक्ष्मीवेङ्कटेशस्य भगवतः श्रीकाशीमठाधीश श्रीसंयमीन्द्रतीर्थश्रीपादानाङ्कलयुगलेन नूतनस्वर्णपत्राच्छादित पुष्पकविमानवाहन आरोहण मुहूर्तस्सु मुहूर्तमस्तु। सकलजगत्सृष्टिस्थितिसंहारादि अष्टकारणस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीविबुधेन्द्रतीर्थश्रीचरणैः प्रतिष्ठापितस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीसुधीन्द्रतीर्थश्रीचरणैः पुनर्प्रतिष्ठापितस्य श्रीलक्ष्मीवेङ्कटेशस्य भगवतः श्रीकाशीमठाधीश श्रीसंयमीन्द्रतीर्थश्रीपादानां करयुगलेन नूतनस्वर्णपत्राच्छादित पुष्पकविमानवा वाहन आरोहण मुहूर्तस्सु मुहूर्तमस्तु। मुहूर्तमस्तु। गंगा सिंधु सरस्वती यमुना गोदावरी नर्मदा कृष्णा भीमवती तपन्तु सदयोः श्रीकण्टकी गोमती कावेरी कमला प्रयाग विनदा नेत्रावती आदयो नद्य श्रीहरिपाद पंकजः सकल जगत् सृष्टि संहारादि अष्टकारणस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीविबुधेन्द्रतीर्थश्रीचरणैः प्रतिष्ठापितस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीसुधीन्द्रतीर्थश्रीचरणैः पुनर्प्रतिष्ठापितस्य श्रीलक्ष्मीवेङ्कटेशस्य भगवतः श्रीकाशीमठाधीश श्रीसंयमीन्द्रतीर्थश्रीपादानां करयुगलेन नूतनस्वर्णपत्राच्छादित पुष्पकविमानवाहन आरोहण मुहूर्तस्सु मुहूर्तमस्तु। अतएव निर्दोषस्य सकल जगत् सृष्टि संहारादि अष्टकारणस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीविबुधेन्द्रतीर्थश्रीचरणैः प्रतिष्ठापितस्य श्रीकाशीमठाधीश श्रीसुधीन्द्रतीर्थचरणैः पुनर्प्रतिष्ठापितस्य श्रीलक्ष्मीवेङ्कटेशस्य भगवतः श्रीकाशीमठाधीश श्रीसंयमीन्द्रतीर्थश्रीपादानां करयुगलेन नूतनस्वर्णपत्राच्छादित पुष्पकविमानवाहन आरोहण मुहूर्तस्सु मुहूर्तमस्तु। सुमुहूर्तमस्तु। तदेव लग्नं बलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं देवबलं तदेव लक्ष्मीवेङ्कटेशं स्मरामि।
ಮೊಗರೆ ಪ್ರಿಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಒಟಪುರದೀಶು ಭಕ್ತ ಜನ ಪರಿಪಾಲಕು ಭಕ್ತವತ್ಸಲುತೋ ಮೊಗರೆ ಪ್ರಿಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಒಟಪುರದೀಶು ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಾಲಾಕ್ಷ ಪಕ್ಷಿವಾಹನ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ರಮಣ ಲಕ್ಷ್ಯವಿಟ್ಟು ನೋಡೋ ಪಾಂಡವ ಪಕ್ಷ ಸರ್ವ ದೈತ್ಯ ಶಿಕ್ಷ ರಕ್ಷಿಸೆನ್ನ ಕಮಾಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ ಹೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ನಿನ್ನ ನೋಡಿ ಧನ್ಯನಾದೇನೋ
ಗೋವಿಂದ कल्याणाद्भुतगात्राय कामदार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यत्वां विजयवेङ्कटनायकं निवारया स्वादिष्टानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मान्ता गर्भसाक्षादिष्टं देवं देवतिः आचार्याः सुत्वमे जन्मजन्मनि गवा वेंकटरमण विशेषदामाय दिवसाक तुगलागी श्रीचरणा यात्रावरून जेव्हा तुला प्रार्थना करतात त्याची सगळेचे गौडसार स्वतः समाजांत एक भूषणप्राय जाऊन सिद्ध झालाय एक पॅन्ट ती मंगळूर पॅन्ट काशीमठ संस्थानाचे खच्ची त्या काला दाखवून मंगळूर पॅन्ट म्हणजे सगळेची आसपास आशिले शक्तीची आमगेले दक्षिण कन्नडाक एक प्रधान केंद्रबिंदू करून केलं तसले एक पॅन्ट मंगळूर पॅन्ट तसं ते मंगळूर पॅन्टीन खच्ची कारणाचेरी खच्ची यावत्तू कार्यक्रम चोल्सरी परागलागायत हंगा सांगून येणे तशी चोलना येणे ही रिवाज खच्ची सांगल्यारी आमगेले काशीमठ संस्थानाक आणि आमगेले मंगळूर पेंटिंग एक विशेष रूपाचे संबंध होता प्रतिनिधी आमगेल समाजाक धर्माचार्य म्हणून सांगल्यारी जनमायतनाची इष्टदेवता कुलदेवता ग्रामदेवता घेऊन आयल्यावरीची आमगेलो धर्माक आम्ही खंयचे प्रमाणे जेवळका म्हणून तसले मार्गदर्शन करचे धर्मपीठ त्या धर्मपीठांतू ह्या सगळे प्रांत्या भितर चोरले तसलं धर्मपीठ आमकां काशीमठ संस्थान तशी खंयची मंगळूर ह्या भागा भितर पुरा सर्व देवळां इत्यादी निर्माण जाता देखून ताका मेळ्ळें तसलें खंयची एक धार्मीक विधिविधानाक मार्गदर्शन करून तसलें संस्थान म्हळ्यार तें आमगेलें काशीमठ संस्थान त्या काळात देखून विजयेंद्र तीर्थ स्वाम्यांनी थंय देखून आमकां मुलगे प्रथम तांणी देव दिवन थंय देखून ह्या भागा भितर पुरा देवालय प्रतिश्ठापन इतिहासीक जालें तशी जी मंगळूरा भितर जाल्यार विशेष जावन सांगल्यार विजयेंद्र तीर्थ स्वाम्याल कालगती देखून आमगेले वीर व्यंकटेशाक ती पुनर्प्रतिष्ठा हाजी मातशी केल्यार मस्ती देवन कुटुंबियांनी मंगळूरा भितर चातुर्मास केल्ली सर्व रूपान करतना हांगा चलोवन दिला आजी जाल्यार आमगेले विभूदेव स्वामी प्रतिश्ठा केली तशी जे आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांनी संयमी स्वाम्यांक नांव घेवन जेव्हा तुगेले पुनर्प्रतिष्ठापन केलेली खंयची ह्या स्थळांचेर प्रश्न इत्यादी दवरून सांगिल्ले जेव्हा मुखार वैभवान चलोवचें आसा नूतन जावन आशिल्लें देवालय निर्माण जाता स्वर्ण रोड जाता तशी जी स्वर्ण पालंक इत्यादी जाता तशी जी स्वर्ण विशेष जावन आशिल्लें ध्वजस्तंभ जाता स्वर्ण विमान गोपुर जाता हे पुराय प्रश्न आमकां सांगिल्ले देवळाचेर मनाले केले
कसं द्यावा या मुळच्या काम भाग्य द्यावं काम तसे आई दिवारचा देवानं त्या भाग्य दिले ते जी संयमी स्वाम्याक आमगेले निवेदन केले स्वामी तुम्ही येऊन आमकां देवाक वांगडाचे तेजी केला केर बसोवता देवळाची प्रप्रथम जावन स्वाम्यानीची संस्थानात कोण मूलधन मळावरीची प्रप्रथम काणीक देवाक अर्पण केली तशी समाजाच्यान ओटी करून दिलें तशीच देवाल सन्निधीत शीड जावन सेवकर मंगळूर वेंकटरमण बेताय उरदासकर गेले चरणाचे राबून आशिल्ले सेवक इत्यादीक सेवा करत जलद जालें नरसिंह पैन कुटुंब शीड जावन दयानंद पैन जायत सतीश पैन जाय पुकारसून येवन ताका विशेष हाव भाव केला तेमाने कामां आशिल्ले सन्न घरां प्रत्येक घरां भितर म्हळ्यावरीच आमगेल वेंकटरमण मंडालालकेचेर बसता विराजमान जाता देवाल अनुग्रह जावं कामळालकेचेर जावन गांवांत परगांवांत देशांत विदेशांत आशिल्ले सर्व महाजनांगेले तुगेले पंगडालालकेचेर तांगेलें योगदान इत्यादी तुवें दिलेलें तुका अर्पण केलां देवा 5 दिवस व्हड समारंभ स्वाम्याला तुवें विराजमान केला परत भाग्य दिला चेड जावन स्वाम्याल प्रिती संस्थाना प्रिती मंगळूर पेटेचे चेड जावन आमगेले गौड सारस्वत समाजाचेर त्यामाने आमचे भारी वैभवाचे आळी करतलो खंयची काळाचेर अयोध्या राम मंदिर जालें तेच वर्सार आमगेले देव भांगराचे लालकेचेर विराजमान जालो म्हणून तसर ती कीर्ती तूं हाडून दिल्या त्यामाने आमगेले खंयचीय प्रार्थना आशिल्ली मंगळूर रथोत्सव म्हणून स्वाम्यान आसून जावं काका रथोत्सव म्हणून तशी स्वाम्यान विशेष रूपान करतली माझ्या मासा भितर तुगेले सन्निधीचेर लागून वेदव्यास आली अशी जी वेंकटरमण सेवा करून भाग्य स्वाम्याल सेवा करचे भाग्य आमगेले मंगळूर पेटेक तूं अनुग्रह केला तेव्हा तशी तुगेला प्रार्थना करची स्वाम्यान मनोका मनस ज्ञान भक्ती वैराग्य अनुग्रह करूं आमगेले समाजा भितर निरंतर आसतना भेदय जावं का म्हणून तांगेली इच्छूक प्रसन्न आसा तुगेल्या तांणी ती प्रार्थना केलेली मंगळूर नव्हे तसं ते मंगळूरा भितर विशेष रूपान करतना तुवें तांकां प्रसन्न जावं का अभिवृद्धीक सगळे समाजाक जावं का जाल्यार अभिवृद्धीक पूरक जावन आशिल्लें तसलें विशेष अनुग्रह करूं मंगळूर पेटे तर्फेन आमगेल्या समाजा तर्फेन स्वाम्या संविधाना भितर असलें चड कोणें खंडीत जाला स्वाम्याक क्षम करूं अशी स्वाम्या प्रिती आमगेल्या मंगळूर पेटेचेर निरंतर दिवन उत्तरोत्तर दिवन संस्था मुखार पुरा कार्यक्रम स्वाम्यान उपस्थित आसून मुखावेले खंयचे कार्यक्रम जाल्यार स्वाम्यान जनासनाक नभस्तीजां देस्तीजां दस्तीजां राजः येषां देवस्यामो देस्तूजनामनः दिव्योस्वदेस्तीजां नित्यस्तीजां श्रीनिवासाय ते नमः धारयन्ति पुष्पमालया हरमुखा लक्ष्मी देवी विजिन्वयेद जितेन्द्रियं बुद्धिमतामरिष्टम् अतर्वदर्पाणरिवदं किं श्रीरामकृतं शिरसा नमामि श्रीपति आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तमे जन्मजन्मनि आमचा
आशीर्वाद
आता सांगितलं होतं का आमच्या मोठ दिवस माझे आशीर्वाद दिलं होतं माघ शुद्ध पंचमी संकल्प आहे ऑलरेडी माझी आमची गेला तर कोण सांगितलं ना सुरुवात कसं पालन केलं नाही पुरा पुरा सांगूला आमगेने तांकां अयोध्या अयोध्या आमगे जनांनी उत्सव करून पळोवप बेश्ट उत्सव करता म्हूण डोक्यार पळोवंक बराबर है बदलो एक भारत माक्षिरात का असो तुमरा पिलारे कोण राज्यात येता
ट्रस्ट रखा विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश
प्लॅन करता 1 मिनिट mana निघाला ना आम्ही दिने मध्ये माझ्याकडे बसा सुरेश आता किती त्याच्या याच्या क्रमांक बघा मग मस्त गॅप असेल कुठे मला लाईव्ह पडेल वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक निखिल व्याप्त तोय जाम्बक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द वेङ्कटरमणा गोविन्द सङ्कटहरणा गोविन्द अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता भगवाहना जगदम्बारमण भगवाहना जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता भगवाहना जगदम्बारमण भगवाहना जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय
ಶ್ರೀನಿವಾಸ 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 ಜಗತ್ಪತಿ ಜಗನ್ಮಯ ಪ್ರಾಣನಾಥ ಜಗತ್ಪತಿ ಜಗನ್ಮಯ ಪ್ರಾಣನಾಥ ಜಗದೇಕನಾಥ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಹರಿ ಜಗದೇಕನಾಥ ಜಗದೀಶ ಶ್ರೀಹರಿ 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ ತಂದೆಯು ನೀನೇ ತಾಯಿಯು ನೀನೇ
ಬಂಧು ಬಳಗವು ನೀನೇ ದೇವಾ. ಬಂದ ದುರಿತವೆಲ್ಲ ಹೊಂದಿಕೊಳ್ಳದೆ ನೀ ಬಂದೆನ್ನ ಸಲಹೋ ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ, ಮುಕುಂದ ಮುರಾರಿ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು. ಚಿಕ್ಕಂದು ಮೊದಲು ನಾನು ನಿನ್ನಯ ಪಾದ ಹೊಕ್ಕು ಜೀವಿಸುತ್ತೇನು. ಪಕ್ಕನೆ ಜ್ಞಾನವ ಅಕ್ಕರದಿಂಕೊಡು ಮಕ್ಕಳ ಮಾಣಿಕ್ಯ ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ, ರುಕ್ಮಿಣಿ ಅರಸ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ. ಮರೆತು ಮಾಯದೊಳು ಮುಳುಗಿದೆ ಮಾಯೆ ಅರಿತು ಅರಿಯದಾದೆ. ಮರೆಯದೆ ಎನ್ನನು ಸಲಹೋ ಕೃಪಾನಿಧಿ ವರದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ, ಪುರಂದರ ವಿಠಲ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಬುಜ ಯುಗಳವ ಚಂದದಿ ಸಲಹೋ ಮಂದರಧರನೆ. ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದವ. ಸ್ವರ್ಣ ಸಿಂಹಾಸನಾಧೀಶೋ ಕಠಾರಿ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶೋ. सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा. सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा. गोविंद हरि गोविंद
वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण दृढ़ भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण चरण कमलाक वंदन विधाता मधुसूदन श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण मंगलापुर है पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन हृदय कमला तु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमला तु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधीन्द्राले पूजित रथ सप्तमी च पर्व काल कठारी वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपण सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा पुलकाभिषेकु गंगाभिषेकु सप्तमी दिवसु संभ्रम श्रेष्ठ श्रीश वीर वेंकटेशु कठारि वीराल आगम स्वर्ण पल्लंकि रीतो राज गांभीर्यारि दित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धि कर्ता नारायण श्री सुधीन्द्राले प्रीति पात्र श्री संयमीन्द्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्ठी तिथिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसु तक मंदहासु ब्रह्मरथ चळ्ळु सप्तमीक अवव्रत तक अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो
वरस महाजात्रेचो संभ्रमो वरस वरस महाजात्रेचो संभ्रमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो बंधु सोयरे मित्रा गेले मोगाचो संगमो कमल नयन श्रीरमणाले आराधना कमल नयन श्रीरमणाले आराधना योगं गेलो करी पुण्य संपादना योगं गेलो करी पुण्य संपादना आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटोनु गेव्या आनंद भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटोनु गेव्या आनंद लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो लोकाचो यजमानो गांवचो अभिमानो कोड्याला कायला सौभाग्य गेमनो कोड्याला आईला सौभाग्य गेमनो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो मक्तना दित्तलो चुक्तना रक्तलो इष्टदेवतो विश्वासु अंगेलो इष्टदेवतो विश्वासु अंगेलो आयला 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 वैकुंठ आयला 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 वैकुंठ भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटोनु गेव्या आनंद भुईंचेरी आयला वैकुंठ वांटोनु गेव्या आनंद नमो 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 श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक श्री वीर वेंकटेश सन्निधान वैभोगाक नमो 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 प्रदायिने श्रीमद् वेंकटनाथाय श्री वीर वेंकटेशाय प्रभो प्रदायिने श्रीमद् वेंकटनाथाय प्रभो स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकटरमणाल स्मरण कोरुयामि बंट्वाळ वेंकट ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು ತೋರ್ಬೆರಳು
ಶೋಕದ ಸೇವು ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮೂಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು ಕರಗಲು ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಅಭಯ ಹಸ್ತ ಕಾಪಾಡಲು ಮಾನಿನಿಯ ಮಾನ ಚಪ್ಪರಿಸಲು ಚಪ್ಪರ ಹರಿದು ಸುರಿವುದು ಧನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಬಾಯಲ್ಲೇ ತೋರಲು ವಿಶ್ವರೂಪ ದರ್ಶನ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ನೀನುಳಿತರಿಗೆ ದಯಾವಿಲ್ಲವನ
तुका तिरुमलेश्वरा भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरात तू आयला भावनाम संवत्सराचे ज्येष्ठ शुक्ल वट पौर्णिमेकर कोटी सूर्य तेज घेऊन मंदिरात तू आयला मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन मागिले मन्नत पुरा करचो बालाजी म्हणून नाव घेऊन सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला सद्भक्त मन मंदिरांतू सदयी तू राबला दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा तुलसी दडप्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा तुलसी दडप्रिय दया सिंधु श्रीकरा वैकुंठाधिप घनश्याम सुंदरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अभय देवनुराक श्री लक्ष्मी प्रियकरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा अनाथ रक्षक आपत बांधव कृपा सागरा श्रीधरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा भाग्यदायिनी श्री लक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तू गेल परिवारांतु भाग्यदायिनी श्री लक्ष्मी विघ्न निवारक महागणपती महागणपती भय निवारक गरुडु हनुमंतु तू गेल परिवारांतु भक्त पालन कोरचो पातृहंका दिवनु भक्त पालन कोरचो पातृहंका दिवनु सूत्र धरिलो जगत पालकु तू रे सूत्र धरिलो जगत पालकु तू रे दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवाशी पुरवासा लक्ष्मी व्यंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा पापहरा भवरोग भयहरा पापहरा भवरोग भयहरा भक्ति प्रिया भूधरा
लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा दिव्य क्षेत्रवासी पुरवासा लक्ष्मी वेंकटेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा साष्टांग नमन करता तुका तिरुमलेश्वरा मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो अभयदीम्नुरक्ता श्रीनिवासो अभयदीम्नुरक्ता श्रीनिवासो मंगलापुराधीशो वीरवेङ्कटेशो प्रतिष्ठे केला सुधींद्रा गेल हत्तानी भंग्रा पिढारी बसला नाश करू दोष सर्वै आश्वासु दिला दीनांक रक्षण करू कढारी दोनूरगा मंगळापुराधीशो वीर वेंकटेशो सकडाले सेवतो घेता माघ शुद्ध सप्तमीक रधारी तू बसता वैभवानी सकडाले सेवतो घेता भक्तीन भगिले पूर्ण कोंदेता कामित फलदाता नाव तू घेता मंगळापुराधीशो वीर वेंकटेशो अभयदीम्नुरक्ता श्रीनिवासो मंगळापुराधीशो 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 वीर वेंकटेशो
ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು, ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ, ಇಂದಿರೇಶನ ವೌದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. 7 ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. అంగెలొదేవు వెంకటరమణుతో, అంగెలొదేవుతో వెంకటరమణుతో, వెంకటరమణుతో, వెంకటరమణుతో గోవింద గోవింద గోవింద
ಹಮ್ಗೆಲುದೇವು ವೆಂಕಟರಮಣು ವೆಂಕಟರಮಣು ವೆಂಕಟರಮಣು. వెంకటరమణుతో అమ్గెలుదేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలుదేవుతో అమ్గెలుదేవుతో వెంకటరమణుతో అమ్గెలుదేవుతో వెంకటరమణుతో వెంకటరమణ గోవింద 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 వెంకటరమణ గోవింద గోవింద గోవింద. దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో దీన దయాళుతో పూర్ణ కృపాళుతో మనాలెక్కిల్ దీవును అమ్క రక్తలో దేవుతో మనాలెక్కిల్ దీవును అమ్క రక్తలో దేవుతో ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಮನಾಂತು ಅಸ್ತಲತೋ ತೋಳ್ಯಾಂಕ ದಿಸ್ತಲತೋ ಧ್ಯಾನ ತಗೆಲೆ ಕೆಲ್ಯಾರಿ ಧಾವನು ಎತ್ತಲತೋ ಧ್ಯಾನ ತಗೆಲೆ ಕೆಲ್ಯಾರಿ ಧಾವನು ಎತ್ತಲತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ಹಮ್ಗೆಲೋ ದೇವುತೋ ವೆಂಕಟರಮಣುತೋ ಹಮ್ಗೆಲೋ ದೇವುತೋ భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో భక్తాంక రక్తలతో దైత్యాంక మర్తలతో शक्तीच्या अवतारू घेतलो वेंकटरमणुतो शक्तीच्या अवतारू घेतलो वेंकटरमणुतो चंदू चंदू देवुतो लक्ष्मी वेंकटेशुतो चंदू चंदू देवुतो वीर वेंकटेशुतो चंदू चंदू देवुतो लक्ष्मी वेंकटेशुतो चंदू चंदू देवुतो वीर वेंकटेशुतो हंगायेवनु अम्का रक्तलो पंकजनयनुतो
हंगायेवनु आमका रक्तलो पंकजनयनुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो गोडुतो गोडु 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 गोडुतो संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणुतो संकटहरणु वेंकटरमणु राधारमणुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो आमगेलो देवुतो वेंकटरमणुतो वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण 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 गोविंद।
ಅವರು ಕುಂದಿನ ಹೋಗ್ತಾರೆ ಆಯ್ತದೆ ಹಲೋ ಸ್ಟೇಜಿಗೆ ಹಾಂ ನಾಗೇನು ಸ್ಟೇಜ್ ತಗೋಲಿ ಅದೇ ಕ್ಯಾಮರಾ ಮಾಡಿ ಕೊಡಿ ಅದೇ ನಾನು ಕಂಡೂಸ್ ಮಾಡಿ ನೀನು ಕ್ಯಾಮರಾ ನಾಟೆ ಮಾಡಿ ಹಾಂ ಹಾಂ ಹಾಂ
समाज बांधवाला विनंती, कोणाला तान्नी पिऊन ज्या लागे त्यांनी आजी मंगळूरचे JSB समाज तशीची मंगळूर पेटेचे एक नूतन इतिहास जल्ला आसा. जल तितले जन ते आता पंचमीचे अभिषेक जाता आसा. जल्ली कुडले आजी आमकां पै मामो तशी तेगेल भावान एक मंगळूर पेंटेक विशेष जावन आमगेले इष्टदेवाक वीर व्यंकटेशाक भारी एक व्हड जावन आशिल्ले भांगरा लालकी समर्पण केलेलो आसा. आमी कृतज्ञतापूर्वक स्वामी लागी विनंती करता जी ताका अनुग्रह कोरका आनी आमगेले वेंकटरमण देवस्थानाचे आनी कसन आसले व्हड कार्यक्रम आसगी ताणें आमकां मॉरल सपोर्ट दिवका. दुड्ड तुमकां आमगेले चूक जाता बट मॉरल सपोर्ट दिवका. तो दुड्ड दिता दान करता बट तेगेले आमा तनु मना हें तेगेलें आमगेलो केन्नाय आसूं का म्हळ्यार आमी दयानंद पामू तशीच सतीश पै मामा लागी विनंती करताची. जल तितले समाज बांधवान हांगा सभांगणांत येवन आसीन जावका आनी 5 मिनटान कार्यक्रम प्रारंभ जाता. मागीर 12:30 देवान यज्ञ वचा आसा. 12 वर भितर हे कार्यक्रम मुक्ताय जावपाक प्रयत्न आसा आमगेले. जल तितले समाज बांधवान येवन हांगा आसीन जावका म्हणून पुनरपी विनंती करता. विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा
वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश धणी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश धणी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा ಸಭಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆರಂಭ ಜಾತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮೂಲಕ ವೈದಿಕರಿಗೆ ಅವರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೊರಕ ಸರ್ವ ಸಭೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ರಬ್ಬ का उठन रब का म्हणून विनंती करतो. हरिः ॐ शन्नो मित्रशं वरुणः शन्नो भवत्वर्यमा शन्न इन्द्रो बृहस्पतिः शन्नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम् ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु
वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ॐ ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಸ್ವಾಮ್ಯಾಗ पादपूजन तास आढळले मग सर अडिगे बालकृष्णे आणि मंडळीनं माजी ट्रस्टीस हंगा शेल शेणे मामस पद्मनाभ पै मामस जयराज पै आणि प्रशांतराव सचिन भारत बीडी वर्क्स सुब्राय मामस
प्रथम जावन मंगळूर पेंटेचे JSB समाजाचे इष्टदेव वीर व्यंकटेशाक नमस्कार करून संस्थानाचे आराध्य देव व्यासर्गपती नरसिंहाक नमस्कार करून आमगेले देवाक मूल जावन प्रतिष्ठित केलेले श्रीमद विभुदेंद्र तीर्थ स्वामीले वृंदावनाक नमस्कार करून तशीची प्रार्थ स्मरणीय आमगेले सद्गुरू श्रीमद सुधीन तीर्थ स्वामीले हरिद्वाराच्या वृंदावनाक नमस्कार करून सगळे गुरु परंपरेक नमस्कार करून काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले चरणाक वंदन करून हांव स्वामीले अप्पणे घेवन स्वागत आनी प्रास्ताविक जावन उलोवच्याक तुमगेल्या दर आज विशेष दीस त्यावेळ सांगली स्वाम्यान काशीमठ संस्थान प्रारंभ जालेले 1541 इस्वींत माघशुद्ध पंचमीक म्हणून स्वाम्यान केन्नाय सांगोस मंगळूर एक दोळ कोच्ची अनेक दोळ म्हणून विशेष जावन स्वाम्याक मंगळूर पेंटेवेरी भारी अभिमान हे आमी पयर पळयलेलें कशें म्हळ्यार अयोध्याक एक रुप्यालालकी पोवका म्हणून तांचे पेजावर मठ स्वाम्याले आमकां एक सूचना येयली तेन्ना स्वामी बागमंडला आशिल्लेंची ते देखून पुत्तूर कॅम्पा वच्चे स्वाम्यान सांगलें कशें म्हळ्यार हे समर्पणे रुपये पल्लंकी समर्पण कार्यक्रम मंगळूर वेंकटरमण देवस्थानांत जाव का म्हळ्यार एक स्वाम्याले मन आशिल्लें ते तुम पर पळयलेंची कशी एक मंगळूर पेंटेक आनी काशीमठ संस्थानाक अनुबंध संबंध आसा म्हूण तुमी पयर पळयलें आसा 2 तारीखेक आमगेले बांगरा लालकी आयले पुरप्रवेश जाले 3 तारीखेक अयोध्या समर्पण करता आसले रुपये पल्लंकी हांगा आयले ते चंद जावन हांगा स्वाम्यान ताका गंध प्रसादन लावन हरदूस वचून ते 6 तारीखेक अयोध्या पावन अयोध्या आमगेले संस्थानाचे आराध्य देव रघुपतीले एक विशेष जावन आशिल्ले गांव समाज कितलो अदृश्टवंत आमगेले JSB समाज म्हणून तुमकां कळटा सगळे देशांत इतले जन आसा अयोध्यांत प्रथम जावन आशिल्लो उत्सव रामललाले JSB समाजाचे काशीमठ संस्थानाचे संयमेन तीर्थ स्वाम्याने समर्पण केलेले एक पल्लंकी जावका म्हण जाल्यार खंडीत म्हाका दिसता कशें म्हळ्यार खंडीत आमगेले JSB समाज मस्ट अदृश्टवंत समाज म्हणून चप्पल मारून जा हे राजकीय कार्यक्रम न्ही जयकार घालका हे इता जाल्लें हांव फुडले वर्स 9 तारखेक स्वाम्यान आमगेले स्वाम्यान सांगिल्लें आमी कसले एक सेव करता म्हणटना स्वाम्याले पेजावर मठा स्वाम्याला सांगिल्लें 108 kg रुपये आनी 108 ग्राम पवन बंगारा आमी समर्पण करता म्हणटना स्वाम्याल मनांत आशिल्लें कसं म्हळ्यार आमी द्वाराक हें समर्पण करता म्हणून देवाक द्वार न्ही हांव बशी पल्लंकी आनी भांगराचे पीठ प्रभावळीची जावका म्हळ्यार खातीर खाली 10 दीस भितर रुपयाचे पल्लंकी तशीची देवाना उत्सव वता जाल्यार भांगराचे पीठ प्रभावळी आमगेले स्वाम्याला अमृत आसतना अयोध्याक समर्पण जाल्लें आसा रामललाक हांव सांगचें कशें म्हळ्यार संबंद आमगेले समाजाचे काशीमठ स्वाम्याला वटू कितलो आसता की आमकां ते अदृश्ट आज तांणी सांगून पटयला मार्च 10 तारीख ते हे उत्सव आसा प्रति दीस तुमगेले समाजाचे 15 जाणां पेटोवका आमी विशेष जावन हे पालंकीचे उत्सवांत तुमगेले समाजाच्यांक हे भागविसुच्याक अवकाश दिताचे म्हणून तांणी सांगलां आमगेले विंगड गांवांत देखून वता आसाचे हे विशेष कसले न्ही हांव कसले चड उलोवत न्ही खंडीत ते आमगेले काशीमठ आमगेले संस्थाना संबंध आशिल्ले ते आमकां मेळ्ळेले सौभाग्य म्हणून हे टायमार सांगूक इश्ट पवता हांव चातुर्मासा टायमार आमी मंडळीच्या वचून ट्रस्टी मंडळीच्या वचून स्वाम्या लागीं विनंती केलेले आमगेले देवाक बांगरा लालकीर बसत जाल्यार आमकां सौभाग्य जावका म्हणून नोव्हेंबर 1 तारीख 2022 संस्थान लेखारी विशेष अलंकार पूजा हांगा देवा जाल्लो आसा आमी स्वाम्याला विनंती केले सगळे समाजा तर्फेन स्वाम्यान देवाला प्रार्थना करका आनी आमकां मूलधन जावन स्वाम्यान कसले दिवका आमगेले मना आशिल्लें कशें म्हळ्यार 2026 जावका म्हण आशिल्लें 2024 न्ही आमगेले देवाक
आमगेले समाज पळयला मस्त इश्ट 2 निदर्शन दिल्ला आमकां सगळे 2020-2021 अंद ಕೊರೋನಾ ಜತ್ತನ विंगड कंची देवस्थान तेरसगी पूरा तेर रबला सिंपल जावन तेर केला आम्ही मनांतू ब्रह्मरथ चेंज करका म्हणून नवो ब्रह्मरथ हाडलो 2021 कोड चोडच बशीत एक दीस पड आमगेले मिटिंग आम्ही ब्रह्मरथ वेरी सिंपल जावन कोरया म्हण ब्रह्मरथ हांगदकून खाली एक 50 मीटर ತಂಡಿಲ್ಲ ಪೂರ ಸಂಭ್ರಾದನೆ कसले नक्का खाली सिंपल जावन कोरया गव्हर्मेंट देखून आमकां नोटीस येतले धैर्य सोमेले इतलो व्हड शतमान इतिहास जावचेंतू तुमी ते देवाक उणी करता आसाची स्वामी ते वेदिकेर बैसून आसाची 50 मीटर थांबत न्ही ब्रह्मरथ समर्पण केला देवान खंय वचूं का गे थंय वचूं का म्हणलें एक सोमेले आमकां आदेश प्रायश आमकां गोतना पुनर्प्रतिश्ठ केलेले आमगेले सद्गुरू सुदीन तीर स्वामीन आनी सैमीन तीर स्वामीन देवा लागीं समाजा परा जावन स्वाम्याल कशी प्रार्थनाशील म्हळ्यार तेर समर्पण जाल्ले कुडले नॉर्मल जावन खंय तेर वचून रप्तगी थंय वचून तेर आयलो येतना आमकां स्वाम्यान सांगलें खंयचे उणें पडना कशी तेर प्रति वर्स जातगी तशी तेर जावका म्हूण आमकां स्वामीन मार्गदर्शन दिलें प्रायशा तुमकां गोत्त अशें बरो 2021 इसवीचे ब्रह्मरथ असो भारी विजृंभणेन जाल्लो असो हे दोळते आमी पळयले तशी हे एक निदर्शन जालें दोन्ही निदर्शनां आमी 2026 ಅಂತೂ बांगरा पालंकी बांगरा लालकी समर्पण करता म्हणून केले स्वाम्यान 1 तारखे प्रार्थना केले 4 तारखेक आमगेलो पैमाम आयलो पैमामान आडಳಿತ मंडळी तशीची आमगेले पंडित नरसिंहाचार्य मामन ಒಟ್ಟು जावन तेगेले प्रपोजल दिले हांव सांगचें कशें म्हळ्यार आमगेले प्रतिश्ठे टायमार पुनर्प्रतिश्ठे टायमार सद्गुरू सुदीन तीर स्वाम्यान सांगिल्लें देव कोणाला घेवका की तेगेला घेता तेगेला घेता आनी ताका दिवन घेता कोणा दिवच्याक योग्यता आसा तेगेला मात्र घेता म्हणून उलयता आमी एस्टिमेशन निम घेतना आमी 15 कोटी रुपया जाता म्हणलें आमकां गोतना वीर वेंकटेश तेगेल्या माथ्यार बसलो न्ही ताणें कुडलें येस म्हणलें असाध्य जावन आशिल्लें इतिहास क्रिएट जाला डॉक्टर दयानंद पै मामान सतीश पै मामान सगळेच कुटुंब बंधू मित्र पुरा ಒಟ್ಟು जावन ताणें व्हड एक अमावंट 15 कोटी रुपयाचे आमकां एश्युरन्स दिलेलो आसा स्वाम्याला वचून आमी विनंती केलें अशें पै मामान सांगलां म्हणटना स्वाम्यान सांगलें हे देवा समर्पण जावचें आनी तूं प्रत्येकलेले आनी तूं समर्पण पावका म्हणलेले खातीर जनालेगे ಒಟ್ಟು घेवन देवा समर्पण जालेले एकल्या निमित्त जावचें ना पुरा जनाला ಒಟ್ಟು तांतू समर्पण जावका म्हणलेले खातीर स्वाम्यान आमकां आदेश दिले अनुज्ञा दिले ताजे प्रकार आमी चॅलेंज देव सना एक एग्जाम्पल दिवं जाल्यार देव कोणा लागीं घेता म्हणलेले खातीर एक दयानंद पै सतीश पै मामान जाले एक सना एक उदाहरण दिवं जाल्यार रमणी बाळिगा मोहन बाळिगा दंपती तांणी ते मायेले भांगर एक धार्मिक संस्थे दिवच्याक तांणी भार सरलेली 120 ग्राम भांगर आमगेले माजी ट्रस्ट जावन आशिल्ले पद्मनाभ पै मामाक फोन केलो तांणी पद्मनाभ पै माम म्हणाल की तूं खंय कसला दिता आमगेले वीर वेंकटेशाक भांगरा लालकीची सेव जाता आसतना तूं कसला दिना ते म्हणून माय आनी माम 2 जण आयलींची येता 120 ग्राम भांगर घेवन आयलींची ते आमी चल्लेले रीती पळोवन तांकां खुशी जाले कुडल्या मायेल तोंडांत कसं येईल म्हळ्यार तूं घरकड यो आनीक 100 ग्राम भांगर म्हगेले चक्रसूर दिवचें आसा म्हणून देव तांगेले माथ्यार बशिल्लो आमकां कोतना आमी कुडल्या चमकलीची ते घेतना आमकां दोळे उद्दा आयले म्हळ्यार तांगेले एक हृतपूर्वक जावन तांणी दिलेलें चांग मनान दिलेलें आमगेले देवा म्हूण दिलेलें रेखा बाळिका न्ही तशीची गणेश बाळीक माम म्हणाले एक 2 पावन दिता म्हणून आमी सांगलें गट्टी मन करका तुमी म्हणून
तिणे तशी दिले ಖಾಲಿ ತಶ್ ಮಾತ್ರನೇ ಆಜಿ 1225 ಗರ್ಕಡ್ಚನ ಆಮ್ಕಾ ಕ್ಯಾಶ್ ರಿಸಿಟ್ ಕೆಲ್ಲ 259 ಗರ್ಕಡ್ಚನ ಆಮ್ಕಾ ಬಂಗಾರ ಸಮರ್ಪಣೆ ಕೆಲ್ಲ ಸ ಒಟ್ಟು 41 ಕಿಲೋ 405 ಗ್ರಾಮ್ ಬಂಗಾರಾಚೆ 22 ಕ್ಯಾರೆಟ್ ಐತೆ ಬಂಗಾರ ಲಲ್ಕಿ ಆಜಿ ಜಲ್ಲಲ ಸ ದೇವ ಸಮರ್ಪಣೆ ಜಲ್ಲಲ ಸ ये बंगरा लाल के 290 किलो चे रुक्काच वेट 76 किलो जो रुपेच वेट तशी 41.405 ग्राम बंगराच वेट प्रायशः मंगळूरचे इतिहास आणतो JSB समाजाच्या इतिहास आणतो असेल प्रोजेक्ट काही विंगड गांवा घाल का जाल्यार ट्रस्टी 100 पटे आलोचन करतले जे मध्य रप्ती गीत की म्हणून भंय जातले तांकां सन वॉलंटियर्स तो मंजुनाथ पै आनी वेंकटेश कामत म्हणून आमी तांकां कलेक्शन वता तांकां आपोवन व्हरता आशिल्लीं ती मंजुनाथ पै एक रिक्षाचो सोडतालो ताका कसं दिसलें की इतकें आमगेले गोट्टे येतना कामत मामा हांव एक आमगेले दिसाचे रिक्षाच्यान तूं 100 रुपये हांड ओवर न्हू हांव एक 5000 रुपये देवा पवयता म्हणलो तेगेले ते 5000 रुपये वेंकटेश कामतील 10000 रुपये देवर ಕೊಟ್ಟು ತಂಗೆಲ್ಲ ಗೆತ್ತಿಲೆ ದೇವ ಮಸ್ತ್ ಇಷ್ಟ ಜಾವನ ಶಪರು ಅಶಿ 1245 ಜನ दिल्लेले हे मस्त इष्ट जावन शपूर देवाका इत्याक म्हळ्यार खंयचें काम करतना आमगेले शिस्तू श्रद्धे आमगेले मनान तशें विश्वासू हे इम्पॉर्टंट आज आमकां 2024 2026 जावका म्हळ्यार सगळे प्रोजेक्ट 2024 जावका जल्लेलो आसता पळय जाल्यार नोव्हेंबर 1 तारखेक 2022 इस्वींतू स्वाम्यान समाजा परा जावन वेर वेंकटेशाला केल्लेले प्रार्थनेची साक्षी खंडित म्हणून सांगूक ह्या टायमार इश्ट पोवता अयोध्यान तूं पयर आमी चमकलेली स्वाम्याला आमगेला विनंती आशिल्ले अयोध्या म्हणून म्हळ्यार हांवें सांगिल्लें आयकलेलें कोणगे अयोध्या आमगेले भारत देशाचे राजधानी जावन आशिल्लें म्हणून म्हाका गोत हांव सांगिल्लें आयकलेलो फुडें अयोध्या आमगेले भारत देशाचे राजधानी जावन आशिल्लें म्हणून स्वाम्याला आमी पयर विनंती केलेलें मस्त जन वता आसताचे दिसा 3 लाख 4 लाख 5 लाख जन वता आसताचे आमगेले समाजाचे जन चमकल्यार ते वास्तव्याक अनुकूल जावका म्हणलेले खातीर आमगेले स्वाम्या लागीं परमपूज्य स्वाम्या लागीं आमी पयर विनंती केलेलें स्वाम्यान समाजा खातीर अयोध्यान तूं एक ब्रांच मठ बांदूका म्हणलें विनंती केलेलें आज ही जाल्यार एक जयकार घालका पुरा जनान बोलो श्री रामचंद्र भगवान के काशी मठाधीश श्रीमद संयमी तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के आमगेले सगळे समाज तर्फेन स्वाम्याला विनंती आसा एक अयोध्यान तूं एक ब्रांच मठ जावका स्वाम्यान खंडीत आमकां एक आशिर्वाद कोरका म्हणलें एक आमगेले विनंती आसा तशीच आमगेले समाजान तूं पयर आमी पळयलां कितलीं जन 2 घंटे 3 घंटे राबोवन वता आसाची बद देवाले दर्शन घेवंक केल्यार 2-3 घंटे राबल्यार हेचे आमकां पुण्य मेळचें बट आमकां एक अभ्यास आसा वायट अभ्यास इन्फ्लुयन्स करून सायड करून वचचें बट स्वाम्याला हाजी ते बांधव्य कशें आसा म्हळ्यार राम मंदिरा ट्रस्टा ಬಗ್ಗೆ आमकां हांव ऑलरेडी सांगलां 15 जनांक डेली पेटोवका म्हणून सांगलां उत्सवा खातीर स्वाम्याला आमगेले आज हे सभेन तूं म्हाका भारी सांगू संतोश जाता आसा स्वाम्यान एक जून 6 तारीख देखून 14 तारीख ते अयोध्या काम करचें म्हणून निश्चय केला हे कॅम्पा टायमार मंगळूरा देखून आमी कशें हरिद्वाराक ट्रेन व्हरतागी जना अनुकूल ಸ್ವಲ್ಪ अनुकूल उण आशिल्ल्याक आमी जना व्हरतागी तांकां रामलला दर्शन करचें अवकाश करून दिवका म्हणले खातीर 1200 देखून 1300 जना आमगेले समाज तांकां ते आपोवन व्हरचें एक स्वाम्यान आमी विनंती केलेल्याक निर्धार केला सुकृतेंद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठानाक स्वाम्यान अनुग्रह केला हे खंडीत आमी ह्या टायमार आमी त्या जना आपोवन हाडूं ते व्हरून तांकां चंद्र तीर्थ राबोवचें देवाल दर्शन करचें पुरा प्रयत्न करून हाजे विशय मॉडलिटीज वर्कआउट जाता आसा म्हळ्यार ट्रेनाक आनी आमी एप्लाय करूं का हे मॉडलिटीज वर्कआउट जाता आसा खंडीत जून 6 तारीख देखून 14 तारीख ते जावचे कॅम्पान तूं आमगेले समाजाचे 1200 जन अयोध्या वचून स्वाम्याले देवाला आशिर्वाद घेताची आनी आमकां स्वाम्यान हे आशिर्वाद दिवका म्हणून हांव सांगून हांव उलयलां तूं कसलेय चेडूण नासल्यार स्वाम्यान क्षम दिवका म्हणून सांगून तेगेले 2 उत्तरां स्वाम्याल्या चरणार अर्पण करता
ಮಾಡ್ತೀನಿ. हॅलो आमगेले मंगळूर पेटेचे इष्टदेव आराध्य देव श्री वेंकटरमण देवालाका हांव प्रार्थना करता. तशेंच आमगेले परम पूजनीय वृंदावन गुरुवर्य श्रीमद श्री श्री सुधींद्र तीर्थ स्वामीले वृंदावनाका हांगातून पांय पडता प्रार्थना करता. आज आमगेल्या दराक विराजमान जावन आशिल्ले परम पूजनीय काशी मठाधीश गुरुवर्य श्रीमद श्री श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले दिव्य चरणारी साष्टांग प्रणाम करता. हांगा स्वाम्याक देवालाक मागता आमगे समाजाक एक बलिश्ट समाज जावं तशी स्वाम्यान देवान अनुग्रह कोरका म्हणून हांव स्वाम्याला देवाला मागता. आज एक चरित्रेंतूची एक उल्लेख जावता एक दिवस म्हूण लागता म्हाका. कित्याक म्हळ्यार हांगा एक 3-4 दिवस न्हू पयली पुरप्रवेश जाल्ले आमगेले स्वर्ण लालकीचे. तशीच काली रात्री होम जाल्लो. आज समर्पणा कार्यक्रम आमलेचे आमगेले कोण कोण आमी आज प्रेझेंट जावन आज ते समारंभ पळयला की आमी भारी पुण्यवंत भाग्यशाली म्हूण लागता. कित्याक म्हळ्यार असल दिवस मस्सेना मेळना पळोवच्याक. आज पळोवच्या मेळ्ळेलो दिवस त्या चरित्रांत एक दाखल जावतलो एक दिवस म्हूण लागता. मस्त तरी चांग काम जालां. तातूंत म्हगेल भावने ಸ್ವಲ್ಪ मस्त बदलावण जाला. हांव पयलीं पुरप्रवेश येतना हांगाचे जेनाले एक मोग हांगाचे दृश्टी जाले एक सरळते दृश्टी जाले सिंप्लिसिटी आनी हांगा जेनाले एक मोग दिलो तुम्ही पळयल्यार म्हगेले भावने चेंज जाला. हांवें दोलताले केले कशें म्हळ्यार हांवें मंगळूर गांव सोडून साधारण 60-65 वर्स जालां. म्हणटना म्हाका मस्त मंगळूरची येना आशिल्लें. वर्साक एक चवथी घेवची आशिल्लें. बदल एक व्हडलो कार्यक्रम घेवचे आशिल्लें. तेन्ना म्हणजे हांव लेगीत येतो ताका म्हळ्यार बेंगलोर काशी मठ थंय मात्र बारीक सिस्टमॅटीक जाता. थंय मात्र कसले व्हडलो कार्यक्रम धैर्यारी स्वाम्याल मार्गदर्शन कोर येता म्हणून म्हळ्यार ताका निदर्शनां परचें आमगेलें चातुर्मास बेंगलोर जाल्यार चातुर्मासू आनी बेंगलोर जाल्यार ते मठाचे नवे नवे कार्यक्रम तातूंत एक व्हड कार्यक्रम रे बेंगलोरांतू ते पार्थसारथी मंदिर खाली एक स्वाम्याले आशिर्वाद नातिल्ले रे ते जायना आशिल्लें थंय जाल्ला तें. म्हणटा म्हगेलें मन आशिल्लें कशें म्हळ्यार बेंगलोराची प्रत्येक करेक्ट जावन करताची म्हणून. जाल्यार आतां पयलीं मंगळूरांतू हे कार्यक्रम पुरो पळयतना आनी एक 3-4 म्हयने धरून हांव आतां आमगेले मॅनेजींग आमगेले ट्रस्टीन सांगलें म्हणजे जगन्नाथ कंपनीन 2016 26 ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕೋರ್ಸಲ್ಲಿ एक ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ವಾರ್ಡ್ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ತನ್ನ ಜಗನ್ನಾಥ್ ಕಂದ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಎದ್ದೋಳು ಆಮೇಲೆ JHB ಇತಿಹಾಸ ಅಂತೂ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಇತಿಹಾಸ ಅಂತೂ ಇತ್ತು ವಾರ್ಡ್ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಜಲ್ಲೆಲ್ಲ ಪೂರ ಕಸ್ಕಲ್ಕೆ ಹಂಗ ದೇವಸ್ಥಾನ पुनरुज्जीवन जाल्लें. त्यानंतर हांगा व्हड कार्यक्रम गरुड वाहन हें ते पुराय कार्यक्रम उट्ट केल्यार हें प्रोजेक्ट हें योजने ताजे काही व्हड योजने म्हणून म्हणालो तो. त्यावेळेस स्टार्ट जालें ताणें सांगलां हांगा पुलियोपटे चातुर्मासाचे कडे दिवस की हांगा एक महासभ जाले. महासभ जातना म्हाका ते हॉलांत तांणी पुराय म्हळालेची खंयचे अशेंच एक व्हड प्रोजेक्ट आसा ते खोरक आशिल्लें स्वाम्यान आमकां मुखार सुक्का म्हणून सांगलां म्हणून. तेन्ना 2026 प्रोजेक्ट म्हणून तेन्ना हांव तांगेलें एक सांगलें स्वाम्याले एक विनंती करुया आमी 2026 वेट करता नाका 2023 जी आमी 24 आमी कंप्लीट करतले हें करुया म्हळ्यार कितले रे व्हड न्ही म्हणून केल्लें आमी तें केल्लें. हांव लेख न्ही म्हाका म्हळ्यार 1 वर्स टायम आशिल्लें. त्या 1 वर्सान तूं 4 म्हयने टायम खाली उल्लून गेलें. तांतूं इवन रुक्काचें काम थंय जायना आशिल्लें. म्हणटना हांवें लेखलें हें खंडीत जायना म्हूण तेन्ना आमी लेखिल्लें. इवन बेंगलोरचे ಸ್ವಲ್ಪ जनांक इनवॉल्व करुया ಅಂತ म्हणून लेखिल्लें. खरी मागीर हांगा जनाले उत्साह पळयतना धैर्य जालें. आतां तूं प्रोजेक्ट कंप्लीट जालां म्हणटना ताजी तितले खुशी लेखूं जाल्यार तितली खुशी. कित्याक म्हळ्यार
इतलो व्हड प्रोजेक्ट दॅट क्लब टायमार जाल्लेलें हिता खंडीत सांगता मनशान जाल्लेलें न्हय तें खडाखडी सांगता जी सोमेले प्रेझेन्सर सांगता सोमेले उपस्थिती सांगता वेंकटरमण देवस्थानाचे नडे रबून सांगता कित्याक म्हणजे खाली देवाले अनुग्रह देवाला आशिर्वादू सोमेले मार्गदर्शन आनी सोमेले आमकां हितवचना तेच एक आनी स्वामीन दिलेलें धैर्य ताची निम जाल्ला विना खंडीत एक मनशान जावचें साध्य ना म्हणून लागता इतलो व्हड प्रोजेक्ट इवन स्वामी म्हणालेची इतलो व्हड प्रोजेक्ट आमगेले समाजाचे कोणें केल्लें ना तें आजी देवान कोणा जनाल केलां आनी एक स्वामीले हितले वचन म्हाका भारी खूश जालें मागीर खंयचेय प्रोजेक्ट एक मनशान केल्लें म्हूण जावचें न्हय एक कुटुंबाच्यान केल्लें म्हूण जावचें न्हय ताका पुराय 10 जनांले भाग तुज्या कामल्यान सांगिल्लें तें एक भारी एक सांगें ताजी निमतीचे आजी जाल्ला म्हूण सांगता आजी सगळे मंगळूरचे महाजनाले आनी हांगाचे पुरोहिताले तशेंच आचार मामंगास आचार मामाले आमकां सलय तांणी घेतली इंट्रस्ट इथं म्हणजे लास्ट 4 म्हयने धरून हांव प्रति दिवस म्हणून तांकां फोन करचें जातपय म्हणून तितलें डावट आशिल्लें आतां म्हगेलें हें सांगिल्लें नंतर आतां आनी मुखार सुद्दां जावचें भारी म्हगेलें मन चेंज जालां मंगळुरांत येदोलता पुराय केला बेंगलोर धरून जावचें म्हणून आतां हांवें मंगळुरांत आनी मस्त प्रोजेक्ट आज हांव सांगना प्रोजेक्ट कसो म्हणून जर स्वाम्याक एक वचन दिता कित्याक म्हळ्यार देवान स्वाम्यान आमकां मस्त हेर ऐश्वर्य दिलां कोणेंय एक लेख पुसाद ना तितलें म्हळ्यार ऐश्वर्य दिलां कित्याक म्हळ्यार नडेन हांव पटी सांगूंक जायना हांव ओपूंकची तें ऐश्वर्य म्हाका दिलेलें आमगे कुटुंब दिलेलें आमगेले कचरो म्हणून दिलेलें म्हणून आलें ना म्हळ्यार स्वामी विवेकानंदान सांगिल्लें earn in lakhs, earn in millions, earn in crores in a rightful manner. And whatever you have earned, it's not yours. It is belonging to the society. So whatever minimum that you require, you keep it with you. Balance you give back to the society. म्हणून ताणें सांगिल्लें म्हाका पदे पदे तें मनांत जाता त्या लेकर हांव स्वाम्याक सांगता म्हगेल्या ऐश्वर्यान तुलें मस्त पालवपास दिवका म्हणून आसा तांतू काशी मठ समजना म्हाका सगळें म्हगेलें आनी म्हगेले भावाले कित्याक आमी हांगाच शिकिल्लेचे हांगाच कॅनरा स्कुलांत शिकिल्लेचे हांगा गव्हर्मेंट कॉलेजांत शिकिल्लेचे म्हणटना आमगे ऋण मस्त आसा हांगाचे भुंयचे ऋण कित्याक म्हळ्यार मातृश्री मातृभुमी आनी मातृभाशे हे तिनूय ऋण मनशान ऋणमुक्त जावचें जायना म्हणटाची तें खरेंच कित्याक म्हळ्यार म्हाका मातृभुमीचें तितलें म्हळ्यार ऋण आसा हांवें कितलें म्हळ्यार काम करचें आतां केलें ना हांगा कॅनरा स्कुलां हांव शिकिल्लें स्कुलाचे मॅनेजींग जेन हांगाची थंय तांणी म्हणालेची थंय CBCA स्कूल तें जावका म्हणालेची ताका हांव जायत म्हणलें एलिमेंटरी स्कूल करता म्हणलें तें जायत म्हणलें ताणें भुवनेंद्र स्वाम्यान भुवनेंद्र स्वाम्यान हें केलें हॉल त्या हॉलाचे रिनोवेशन जावक म्हणाले तेव्हा जात म्हळ्यार म्हणटा मंगळूर कॅनरा स्कूल आनी हांगा शिकिल्लें गव्हर्मेंट कॉलेज तें पुराय हें केलें ताजे नंतर एक हांगा म्हाका एक आशिल्लें काय म्हणजे आमगेले कास्ट सिटान तुजी एक कॉलेज एक जावका म्हणून तें कॉलेज स्थापन करूंक जायना जाल्यार आशिल्लें कॉलेज 100 वर्सां कॉलेज भारी शिथिल अवस्थेर आशिल्लें त्या कॉलेजाक आमगेलें नांव आयल्यार तें हें जाता म्हळ्यार म्हाका म्हळ्यार मेन कास्ट सिटाचें हाजें आमगेलें देवस्थान येद्दा आशिल्लें म्हणून तें कॉलेज आमगेलें थंय हें करून कॉलेज हें जालें म्हणटना म्हगेल्या भावने चेंज जाला आतां मंगळुरांत व्हड प्रोजेक्ट करता म्हणून आसा सोम्याल्या गांवां मातशें कसं म्हळ्यार सोम्यान हिता म्हळ्यार केन्नाय सांगचें गुरी मुंदे गुरू हिंदे खंयचे मध्येन तूं खंयचे प्रोजेक्ट यशस्वी जाता म्हणून एक हितनूडी आसा म्हणटना गुरी मुंदे म्हळ्यार मस्तीन म्हळ्यार व्हड गुरी एम कंडावट हाय आसा कसं काय करता म्हणून सांगता तातूंत गुरुलें सपोर्ट गुरू फाटीबाल नाम जरी कसलें करूं जायना तें म्हाका मेळना हांगा आमकां ताजे नंतर आमगेलें यशस्वी खंयचे प्रोजेक्ट हांगा केल्यार यशस्वी जाता म्हणून लेखता म्हणटना हांगा मस्त करचें सोम्याक हें आसा कित्याक म्हळ्यार आतां सांगलें म्हणके ह्या वर्सा म्हणटाक 20 कोटीचें 15 कोटी जाल्ला आनी 5 कोटी शॉर्ट आसा त्यामुळे हांव आतां केवळ 3-4 म्हयने भितर तें दिता म्हणून कमीट करता ताजे नंतर तें 20 कोटी जाता ताची म्हगेल व्हड म्हळ्यार काली आचार मामान आशिर्वादान देवस्थानांत देवाला मागतना आमी सेंच्युरी कंपनी मेळला खंयचें सेंच्युरी म्हळ्यार केन्ना 100 म्हणटना म्हाका तें जाल्यार 100च करचें आयडियास कित्याक म्हळ्यार देवान शक्ती दिला त्या शक्ती प्रकार जावपास दिवको म्हण आसा कित्याक म्हळ्यार आनीक म्हाका विवेकानंद स्वामीन सांगलें तांगेलें वाक्य उडक आसा ताका रिच मॅन डजंट बिकम रिचर by adding 1 more million to his account,
bank account. But he becomes richer by utilizing that 1 million for the noble causes म्हणून. त्या noble causes विकत जालरी त्यांचे का म्हणलं ऐश्वर्य म्हणू लागता म्हणताना आणि मुखार सुंजारी स्वामीला काम सांगता कसल ऑड कामासाठी सांगायचं स्वामी इथं धैर्य कसं म्हणाले का मंगळूर जनाल धैर्य घेतलेलं प्रोजेक्ट कंप्लीट जात मला खंडित इथं म्हणजे आम्हाला सांगता पुरं 10 कोटी 15 कोटी 20 कोटी म्हणून त्या पुढच्याला देवटच नाही बेंगळूरचे जनाला निमती साधेच म्हणलं केलं आहे बट आज मी मन चेंज झाला आज अंगा जना वैरी ನಂಬಿಕೆ ದವರಲ್ಲರಿ ವಿಶ್ವಾಸ ದವರರಿ ಖಂಡಿತ ತಾನೇ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ करताची म्हणायला द्यायचं तांतू ट्रस्टी साका हा भारी एक आभारी जाऊन असतं अडगे बालकृष्ण किरण पै सतीश प्रभू गणेश कामत आणि जगन्नाथ कामत तुमगेले सरळते तुमगेले विनय येते आणि तुमगेले चांगली मनोभाव निस्वार्थ सेवा मनोभाव या मस्ती नमुना एनकरेजमेंट दिला त्याने मुखार तुम्ही कंटिन्यू करा अशी सांगता आणि पुरोहित वर्गांगा हांगा पुरोहित वर्ग भारी नमुन्याचे चांगली तरी काम केला आणि मस्त सहकार केला हांगा प्रोजेक्ट पुराय तेव्हा आनी मुखार त्या खऱ्याचे म्हणून सांगता आणि हांव सांगला म्हणजे स्वाम्याले सहकारू स्वाम्याले मार्गदर्शन स्वाम्याले हितवचन त्या केन्ना आमगेले फाटीबला राबता तेव्हा आम्ही करता म्हणून आणि आज एक अनेक बार एक नमुने विशेष दिवस म्हणू लागता इथं म्हणजे बेंगळूर चातुर्मास आसा रे आमी थंय समाजाच्यानी आनी आमगे कुटुंबाच्यानी लेखील कसा म्हळ्यार स्वाम्याक एक कार दिवका म्हणून हें केलेलें तेजें इथं म्हळ्यार त्या स्वाम्यान हांगा एक कार इनोवा वेलफेयर म्हणून त्या कार कोच्ची जनांनी स्वाम्याक ಸ್ವಲ್ಪ यूज करूच खातीर तें कार दिल्लें तें त्या कारान तितलें समाधान नाशिल्लें म्हण सामान सांगतना हांवें जावन वॉलंटियर सांगलें आमी बेंगळूर तर्फे दिताची म्हण सांगिल्लें तांकां कार कसो जालां म्हळ्यार त्या कंपनीच्यान स्टॉप केलें त्या मॅन्युफॅक्चरिंगाची त्या कारान तूं डिफेक्ट आसा म्हूण सांगू न्हू तें रिपेर करता म्हणून तांणी टॉयोटा कंपनी जपान तांणीची रेस्पॉन्सिबिलिटी घेतली काय म्हळ्यार आमी नवें कार करताच हांगा त्या कार 50 कार करताची ते 50 कार आमी इंडिया भेटताची त्या काराची हें करा म्हणून तांकां टायम जालें त्या तातूंत पुर्दीची आमकां जाय न्ही खऱ्यात भारी एक आश्चर्य कसं म्हळ्यार पयर हांगा पुनर्प्रवेश जाता ताची गांवांत चमकलो गांवांत गेल्यार म्हाका फर्स्ट कॉल हांवें टॉयोटा कंपनीचे म्हळ्यार कार तुमकां म्हण हांव ताका इन्फ्लुयन्स केला देवची वांडले तांगेले ते कार बघ येवका म्हणून ते करतना पयर गांव बेंगळूर वतना फर्स्ट फोन त्या कार रेडी आसा एक 15 दिवस भितर आमी दिताची जपानान धरून आमी शिपार पेटयला कार ते म्हणून हें म्हळालें ताजे कालने पयरी फुल्ल 1 ಕೋಟಿ 64 ಲಕ್ಷ त्या कार ಇದು ಮಾಡಿದೆ फुल्ली इंपोर्टेड कार म्हणटा ड्युटी हें त्या पुराय चेडून ऑन रोड 1 crore 6 त्या कालने पयरी पेत केल्लें ताजे आज स्वाम्याक म्हाका ताजे कॅश रिसिप्ट दिवच्याक भारी खुशी येता म्हळ्यार त्या कार जरी सांगचे कसं म्हळ्यार तांणी ते पेंट आमी सांगिल्लें पेंट दिवचें जायना तांणी सांगिल्लें 3 कलर आशिल्लें 3 कलर काडून 1 कलर सिलेक्ट केला आतां कार आयला तें आनी 15 दिवस भितर येता स्वाम्याले हांव आदेश निमगिता त्या कार बेंगळूर दवरका की नेमें हांगा पेटोवका की नेमें म्हाका आतां हांव मंगळूरचे चेड इन्फ्लुयन्स पडला म्हाका आतां म्हणटना हांगा पळय पेंट जावका तें सॅफ्रन कलर पेंट जावका त्या पेंट हांगाची इथं पयरी आमी तें पुरप्रवेश वेळार वेहिकल सगळी बस ड्रायव केलेलो अडगे हांगा आसा तें म्हणटा त्या बसाचें ताका मस्त माहिती आसा म्हण लागता म्हणटा फक्त तें पेंट हांगा जॉब जालें रे त्या कार हांव हांगा हें करता म्हूण सांगून आतां खुशी म्हळ्यार तें 1 ಕೋಟಿ 64 ಲಕ್ಷचे रिसिप्ट हांगा आसा फुल्ल पे केलेलें त्या स्वाम्याक हांव आजी पावत करता आनी स्वाम्याला आदेश कसं सांगता की स्वामी ते हांव करता म्हणून हांव हें करता आनी तशी जी ऑर्डर काम करची आयडिया आसता ते हांव मुखार स्वाम्याला सांगूनची करता स्वाम्यान धैर्य रे इथं म्हणटा आतां हें कसं म्हळ्यार स्वाम्याले आशिर्वादू आनी सांगलें फाटीबलाक आमकां केन्नाय राबची जालें आश्वासन आसा आनी जनाले हांगा मंगळूर जनाले कॉपरेशन आसा नंतर बेंगळूर जनाले इथं म्हणटा आतां हें हांव उलयलें आयकल्यार बेंगळूर जन लेखुपुराचे पैमा कंप्लीट मंगळूरच्या लोप आसा म्हळ्यार लेखुपुरात न्ही तरी तेन्ना हांव बेंगळूराक कसं जावका तें करता आतां तशी मंगळूरान तुवें तशें करून जावका तें करता म्हणून हांव स्वाम्याक सांगून म्हगेलें 2 उतरां राबयता एक
प्रथम जाम देवालय तशीची आमगेल स्वाम्याने स्मरण करून हांगा मेळ्ळेले सर्वांकय प्रितीनं आशीर्वाद करतात. हे के मेच्चिसली अर्चिसली निन्ना सांगता ती देवा तुका कशी आपण्यान प्रिती करचे देवा कशी तुका मिगेचेर अनुग्रह करचे तुवें देवाक खंयचे प्रकाराचेर आमी प्रिती पावयात तागेलो अनुग्रह प्राप्ती जावयात दास म्हणटा ती ಹಾಸಿಗೆ ಕೊಡುವೆಂದರೆ ತಾಕ ದೇವಾಕ ಮಂಚು ದಿವ್ಯಾ ಮಿಲರಿ ತುಗ ಕೋಣ ಆನಂದ ಶಯನು ತುಗ ದೇವಾ ತುಕ ಅಭಿಷೇಕ ತೀರ್ಥ ದಿವ್ಯಾ ಮಿಲರಿ ಗಂಗೆची तुगेल पाया म्हणा तुकून येता आमगेलो मागीर तुका दिव्या म्हळ्यार साक्षात महालक्ष्मीची तुगेल बायल खंयचे प्रकाराचे रे देवा तृप्ती करूक म्हळ्यार जायना तृप्ती करचे म्हळ्यार असाध्य खंय देवाक खंयच्यो वस्तू श्रेष्ठ वस्तू असूचे दाखयली आता पळयला रे देवाक उश्य दिव्या उश्य नाल्यार मंच आमी त्यागी उश्य मंच उपयोग करचे मोव वय न्हय आमकां सुगान न्हीद पडका अत्यंत मोव वस्तू म्हळ्यार सोरोप खंय सोरपा चर्म पळयला कळतना सरपान आता कशें म्हूण कळना रे आमकां आतां पुरा सिटी न्हय मंगळूर पुरा आमगेले संप्राय आमी पळयना आसा एवाळ असो खंयची आसच्या पुरो तांणी चर्म सोडचें म्हूण आसा ते चर्म सोडला रे ते कशें आसता म्हळ्यार पळयला रे भारी मोव आसा अत्यंत मोव खंय तुमी पळयला कळतना तबल देवाक आमी शयना करूंक म्हळ्यार रे अत्यंत मोव वस्तू खंयच्यो ते नाका खंय ताका आं जाल्यार देवाक उद्दा दिव्या आज जाल्यार ही लोकांत अत्यंत श्रेष्ठ उद्दा म्हळ्यार गंगा खंयचे उद्दा कांड व्हरला 3 दिवस भितर वायट जाता गंगे फुडें काळाक आसिनी काशी एक यात्रा करका सांगचे आसिने 100-150 वर्ष फुडें काशी गेलो वापस येता की ना आमी ऐकीन ना वय न्हय काशी गेल्लो म्हळ्यार तो वापस येना म्हणल्यार सांगचे आसिने आमगेले सनप्रायर न्ही कितें म्हळ्यार काशी गेलो जाल्यार तो येना खंय हांगा काशी दर्शने वच खंय थंय वच जाल्यार थंय खंयचे जेईलच खंय बा ते जेईल हांगा गेलेले नॉर्थ साऊथ आदून गेलेले आमोर आतां जेईला भितर घालचे खंय आनी बंद करचे खंय वापस पेटोवचे ना ऐकल्या न्हय कारण कितें म्हळ्यार काशी वचून येवका जाल्यार ते न्ही कोणकी येयनी ताका एक काणी सृश्टी केली तो वापस येना म्हळ्यार कश्ट साध्य केद्दां येता कशी येता की ना की ते वेळार काशी वचून येयल्या रे एक गंगा एक कांड व्हरतनी कितल वर्षा गंगा कित्याक आमी देह सोडून वचचे ना ताका थोडे गंगोदक दिमगा त्या वेळी जाल्यार ते गंगा वायट जायना आज आमगेले सर्वांगेले गरेन गंगेस रे गंगा नातील ना कारण तें आमगेले स्वामी ताका कारण कित्याक काशी वचून तीन जनपद आसतना हांगा अयोध्या वचून तीन जनपद आसतनी पंढरापुरा वचून तीन जनपद आसतनी रामेश्वरमा वचून तीन उजले लागी वचून तीन आसतनी भाग मंडला वचून तीन जनपद आसतनी जाल्यार हरिद्वारा वचून तीन कोणे आसवे
आमगेल समाजाचे 90% आहे आम्ही सांगता येतले 80 दुकून 80 दुकून 90% आहे जनपद हरिद्वारा गेले नसे कित्या स्वाम्यान वेदव्यासा प्रतिष्ठा केली आणि हरिद्वारा खंयची आता काशी विश्वनाथ बिंदू माधव असं काशी विश्वनाथ असं बद्रीन अलगनंद ती गंगाच तुम्हाला पोडचन ಏನ್ ಜಾನ್ ಧಾರ ಜಾನ್ ಪಳ್ಳಿ ಮುಣ್ಣ ते बद्रीनारायण असं खयींगाडा त्या क्षेत्रात देवस रामेश्वर मागतो रामूयस प्रधान राम मागीर रामनाथ तुम्ही पळया खजे क्षेत्र गेल्यार ते क्षेत्र नाधू म्हणस प्रयागावच तो वेणी माधवू गयेवच गदाधरू हरिद्वार आंगोंचो देव रे हरिद्वार आंगोंचो देव ना आसूचे देव मंगलारी मानसा देवी सोडात ते काणी विंगडच गंग्याची थंय देव ती गंगेक शाक्ते पुजिता ती वैष्णवे पुजिता ती मागीर तुगेले स्मार्ते पुजिता ती गणपती पुजिता ती गंगे कोणय गंगा पांय पडतात ती गंगे म्हणकी उद्दाक श्रेष्ठ उद्दाक खंयचे ना कित्या कितूल वर्ष संदवरलारी वायट जायना तुतून श्रेष्ठ उद्दाक मेडिकल ते सांगच्या पुर रे सायंटिस्ट सल्फर आसा तू हे वरलेले उदका ना इत्या यमुने उदका ना इत्या गंगा ती गंगे खंय दुखून उद्भव देवाल पय्या म्हणान दुखून तो श्रेष्ठ उद्दास ते उद्दास श्रेष्ठ म्हणजे ते गंगा सांगच्या पुरय तुम्ही ते मनशान मालिन्य केले नाही ते गंगेल नाही आमगेल चूक सांगचे असं गंगे म्हणकेची खंयचे तीर्थ ना ती गंगा संगेन नर्मल्यम रथ्यापिर यथा लभ्यते जय तीर्थू म्हण टिकाचार्य तो सांगता गंगे कितल प्राधान्य म्हळ्यारी ते रोडा उद्दावत गंगे वचून मेळटा नव ते गंगे वचून मेळचेन ताका वर्क्यान निर्माल्य मेळटा पावित्रता मेळटा ताका आमी गंगा रोडा उद्दा म्हण ते गंगे वचून मेळ्ळा री गंगा म्हळ्यार श्रेष्ठ ते उद्दा जाल्यार देवाल पय्या म्हणा तुका नेमचे तो श्रेष्ठ खंयचे तागे गंगा ते जाल्यार ताका पय्या म्हणात जालें मागीर तुका भजन कोरया नारदादी गान केळुव हरी नव नारदान ऐकूच गिंद खंय नारदान गान केल्या म्हणकी कोणेय ना खंय असं खंय हनुमंत खंय रे तशी श्रेष्ठ खंयचे वस्तू असे की ते श्रेष्ठ सर्व वस्तू लोकांत आशिल्ले सर्व देवालय पळया समुद्र मंथन केलें श्रेष्ठ कोण रे कळ्ळें श्रेष्ठ वस्तू विष्णुनाची वरल्यान वेस्टेजस म्हणून इंद्राणी दिले ना सगळं सांगितलं श्रेष्ठ खंयची तुगेले लक्ष्मी तिका कोणगी ताका मेळ्ळी वेळ ना तिने कान देवान कान वक्षस्थलार दवरली तिका वक्षस्थलारी आशिल्ली ते प्रत्यक्ष जालेली आं मागीर कौस्तूभ येयलें खंय तें कोण कळ्ळें अमृत ताच्यान प्रयोजन काय ना निर्जरा आहा जर नतिले मागीर तांकां मरण आसा मरण ना म्हूण ना जर ना म्हूण अर्थ तें कळ्ळें कोणें अमृत काळांनी तांकां दिलें तें नाका वेस्ट ते चक्का ते समृद्धाक शुक महर्षी निमगीता अमरत्व तो शुक भागवत सांगू वचन मला श्रेष्ठ तू सांगता तुम्ही लेखुना म्हूण भागवत सांगू वचन देवयले खंय परीक्षिताक तुम्ही एक करा हे भागवत आमकां दी आनीक अमृत आसता ते परीक्षिता दी शुकाली कंडिशन तवळे शुक सांगतात काही क्व भागवतम क्व अमृतम क्व आಮೇಲೆ कानुडेन नाही म्हूण कानुडेन मला कानुडेन म्हूण नाही ताका वरत ते
भागवत खंय आसा हें अमृत खंय आसा देवान श्रेष्ठ वस्तू पळया आमी सांगून येना अमृत न्ही घेयनी ताण निर्जन श्रेष्ठ वस्तू ताण घेतले तागेली तीच महालक्ष्मी दुड्डू दिमका मेलरी तीच तागेली बायल आनी कोणय न्हय देवा आतां वेळ तेन्ना भाग सांगता ते देवा खंयच्या प्रकाराचेर तृप्ती करुयात देवा तृप्ती करूं जाता भक्तीश्च तत्साधनम भक्ती एक वाटेन खंय देवाक तृप्ती करूं जाता न्हय आनी खंयच्यानय न्हय तशी हांगा आयजलें न्ही देवाक मागीर तावळे देवा तावळे नाका वे कांय हां देवा तावळे तृप्ती जायना खंय बा तावळे हें आमी अभिषेकय करचे नाका भजनय म्हणचे नाका नाजाल्यार खंयचें देवाक भंगार की ना आनी तें समर्पणय करचें नाका वय न्हय देवा नाका खंय न्हय पुरा वस्तू तागेले आसा न्हय मागीर आमी त्या दिमका आमी देवा वैभव पळोवच्याक देवा खंयचें नाका आमी सांगता ती देवा खंयच्यान तृप्ती करूं जायना जाल्यार देवान आमकां दिल्लें नास आतां आमी निमगितात एक घर एक मनशां राबच्या हाजें आमकां वय की न्हय एक सान एक घर राबच्या हाजें आमकां एक दोन कूड नाजाल्यार रांदपाक कूड मागीर ते डायनींग हॉल मागीर हे पुरो मागीर आमी त्या की 10,000 स्क्वेअर फिटा घर 20,000 स्क्वेअर फिटा घोड एक 30-40 लाख रुपये जाल्यार घर आसा जाल्यार एक घर जाता ना मला तांकां नको कोलचें आमकां कळटा 40-50 लाख रुपये आसल्यार घर जाता मागीर आमी त्या कोडी कडल्यान दुड्डू दिवन खर्चून घर कर का आमकां एक इतें गौरव जाय आमकां एक स्टॅटस म्हणटात आयचे भाशेन एक स्टॅटस हां म्हाका एक चंदगान घर राबचें वेरी घालचें सामान आसा खंयचें सिमेंट तुगेलें कसलें लोखंड आनीक जेल्ली आनी तें रेंव आसच्या पुरो आसूं तें एकच हें खंयचें चेंज केलें आसच्या पुरो जाता खंयचें शीट आनी घालता ती जाल्यार मागीर आनी खंयचें कितें करता ती जाल्यार अल्टिमेट पळयल्यार हेंच मागीर आमी करचें खंयचें आहा तूं इंटिरियर वय न्हय इत्या आमगे स्टॅटस मस्त आमी छंद ही आमगेल देवाक आमगेल देवा जाल्यार देवाक खंयचें नाका जाल्यार आमगेल देवान वैभवान आसूं का आमगेल देवाक एक गौरव जा आमकां आमगेल पेंटेक एक गौरव जा आमकां देवाक खंयचें न्हय आनीक देवान आमकां दिल्लें न्हय आमकां देवाक आमी समर्पण करता पळया आमगेल खंयच्योच पेंटेन मंगळूर म्हूण मात्र न्ही खंयचेच आमगेल देव खंयचे एरियांत अशें की ती एरिया द हायस्ट वॅल्यू आसूची वय की लँडान आमी तुमकां कसन हें सांगचें न्हय कसन तुमगेलें धर्म सोड विंगड सोडचें म्हूण न्हय रे बिसरें सांगचें म्हूण न्हय आमी तें सांगचेंय ना आमगेन कामय न्हय आमी धर्म सांगचें काम जाल्यार आमी सांगता ती मंगळुरांत व्हड एरिया आसा आमी आयकले प्रकारी कार स्ट्रीट आशिल्ल्या म्हण की हें खंयचें लँड वॅल्यू खंयचें ना आसवा कारकळा हांगाडा नाल्यार नाकुळम हांगाडा तुमी ब्रॉडवे पुरा टीडी MG रोड म्हळ्यार आमगेल देव खंय आसा की आमगेल जनपद आसूचे कडेन ना तुमी आतां वाळकेश्वर आंबळया बॉम्बेन सगळे बॉम्बे जूह आसच्या बरो हे आसच्या बरो उतले आसच्या बरो रे
पेर आम्ही अशीची पेपरार वचीन वा पेड्डर रोड म्हणस मटाला गीत बळे आम्ही कितले ते एक देड वाशी वसंत मास आवळेर पेपरार वचीन तो चंद्रशेखर टाटा चेअरमॅन ताणें घर घेतले 2 पेंट हाऊस घर नाही पेंट हाऊस पेपरार येयल्या व्हड आर्टिकल 6,000 कोटी काही जागा नाही पेंट हाऊस 2 पेंट हाऊस घेतले काही मला रे आमी सांगिल्लें आमगेल खंय की आसा ती आमगेल समाज थंयची देव हें कोण बर करता दृश्टांत आमकां देव कशी आमगेल देव कशी करता आमकां बर करता तर आमकां बर केलेले वेळेर देवाक आमी समर्पण करूंक जाल्यार न्हय आमगेन कर्तव्य आमी कशी की देवाचेर यम यम प्रबध्यन्ते तदैव भजाम्यहम गीतेन तू परमात्मा सांगता कशी कशी आमी देवा शरण वता की ते प्रकाराचेर आमकां देव बर करता तशी आमी देवाक आमकां छान वस्तू रुपार दिमका म्हूण आमगेल समाजाक आमी कितलेच आसच्या पुराय आमगेल भितर लढायो चिंत आयकल्या पळयल्यार एकल्या जमना जाल्यार आमके गौरव आसा आमगेल देव म्हूण प्रीत पेरी आसा ती जमकले नासा ती अयोध्यान तूं पल्लकी पेटयली आमगेल उत्सव पळोवन दुसऱ्यांक मात होऊन अशी उत्सव करूं कळतले दोरक्यांक तांगेच्यान असाध्य कशी करयता म्हूण उत्सव लास्ट तांणी सांगता ती तुम्ही एकली करा तें कशें की हांगा मंगळुरांत आसना तें उबारचें आसना रे लालकी लालकी एक पण तूं उबार या म्हणून उबार रे दोन्ही सुद्दां आमचे आनीक तांणी सांगता ती एक उबार निमगून बळे अशें करना तुवें जमगलो निमगून बळे लागलताना एक उबार तुमी उत्सव लास्ट तांणी सांगता ती कशी म्हळ्यार रे गौरवाल आमच्या समाजाक गौरव तुम्ही जेन्ना पेटयता जे उत्सवाक म्हण तुमी उत्सव करचे म्हण की आमकां करूं जायना म्हण इनडायरेक्टली डायरेक्ट न्हय जनांक ते खातीर न्हू सांगीन खंयचे पेंटेचे आमकां सौभाग्य आमगेल्या समाजाक जाल्लें म्हळ्यार एकोल येयलो तांणी पालकी वेली न्हय आमगेले गौरव सांगचार आमी आमगेल्या समाजाचे होडसपण म्हूण न्हय गुण सांगतात पाल्लेकी वेली तो गोपालजी म्हणस तो कर्नाटक ताका परिचय आमगेल्या समाजा पुरा करतस ताका तें जाल्लें तागेली तांकां कोणकी आशिल्ल्या निमगेन ಬಹಳ ವೆಯ್ಟ್ ಇದೆ ಈ ಪಲ್ಲಕ್ಕಿಗೆ ಯಾರೆತ್ತುವುದು ಕೈ ಕೊಡುಬಾರ್ಚೆ ಕೈ ನೀವು ಹೇಳಿದ್ದು ಯಾರ ಹತ್ತಿರ तुम्ही सांगीन कोणाले मठाक एक तांणी 1 किलो जावन आम्हाला 10 किलो हाडीमची हे आमगेल समाजाक गुण रे खंयचेच बरो इत्या आमगेल देव म्हणू प्रीत खंडीत आस मुखारी जामका ताज्यान ते प्रीती ते देवा जामका जाल्यार न्ही खंयचे ती प्रीती आमी खंयच्या प्रकाराचेर देवा समर्पण करता ती ते वस्तू ओट्टू ताका समजान देव आमकां बर करता तशी चंगाय जाल्यार आमगेले चातुर्मास आवळेर 26 इत्या कळ्ळें म्हळ्यार ओड स्वाम्यान मुक्त जावन दशमानोत्सव आमगे लुडको आसा तशी सांगीन पर न्हय आतां नेक्स्ट इयर स्वाम्यान शतमानोत्सव हे वर्ष मुरे सगळेची 1.5 वर्ष गुरुलेच तुम्ही मनावरा
हे वर्षात सुकृतेन स्वाम्याने 500 वर्ष पर चातुर्मासामध्ये माधवेन स्वाम्याने 150 वर्ष उपेन स्वाम्याने प्रथम उपेन स्वाम्याने 350 वर्ष मंगळूरच्या अनकोरची नव्हत आहे दोन्ही उपेन स्वाम्याने मंगळूरच्यानीची मला म्हणजे या मिळ 350 राघवेन स्वाम्याने पर अंदकून 300 वर्ष जाता ती और स्वाम्याने शतमानोत्सव सगळेच वर्ष स्मरणिक गुरुले पुण्यतिथी आराधना मला आमका पुण्य संपादन करचे आमगे पाप सोरोमचे तो एक वेळ तशी खंयचे वच्चे आದ್ರೆ गुरून केल्यान वचूक आजला कष्ट आसा आमी तेवे सांगता ती तशी स्वाम्याल दशमानोत्सवाक कोरका आमी तिरे तुमगेन ये निमगेन जे आय नाव तुमगेन ये लालकी जाय चांग एक विषय संतोषा विषय जला आमगेल समाज कशी मिळाली देवान मस्त दिन जल दिले नसरे दिमचे मन नवुणे हेची मंगळूर पेंटेन तू कितलकी सावकार असती कितलकी असती अगत्य न दिल्या सगळं खर्च त्यांनी मंगळूर मला उदाहरण दिले नाही इंगड मंगळूरा सहन केले नाही प्रत्येक गावात यांची आत्ताच आमकां कळ्ळां मस्त देवाक 200 वर्ष नंतर हें जमचे इथं आमकां त्या वेळेला सांगिन रोथ जमचे ते वेळेर चड समर्पण केल्यान कोण म्हणल्यार मिडल क्लास आसनवे बँक रिटायर्ड तांणी आमगेल देवाक रोध जाता असे मग तांणी सांगीन आमगेली आमी पळयल्या ते प्रसाद दिमचे ना कितलकी आसा देवान दिम का म्हूण म्हणना दिल्ल्यार जालें ना दिमचे तशी म्हण दिम गा आमी केलें कलौ कलम दानमेकं कलौ युगे स्मृति ग्रंथ आमकां उडगा हे मनुस्मृती कलियुगांतू व्हड धर्म म्हणल्यार दान खंय एकपूर खंय दान आनी खंयचेय नाका म्हूण मस्त नाका म्हूण न्हय तशें हांगा व्हड आसा जाल्यार देवान दिवचें तशें जावंक न्हय व्हड प्रोजेक्ट लालकी जायत व्हड जाता देवाल एक संस्थानांत देखून देवाल प्रार्थना करून प्रारंभ केले न्हय ते वेळेर इतकीची देयांत पळय सभा कार्यक्रम आयलोलो ताका कसन कितें दिसता न्हय केचे देवान करचें निन्न प्रेरणा इल्लदे देवाल प्रेरणा नत्तीन खंयचें जातवे महादेवाली म्हणटा ती तैल धारयंते मनसु कोडू हरियल्ली देवान प्रेरणा दिल्ली कसरकीची आम करता म्हण तवळे आमी सांगिना देवा 10 जाणां जामकां रे ताणें व्हड मन करून समर्पण केलें ह्योच मनीस कशी म्हणल्यार आज समाजा उतले गोर तुज्या आमकां नाले शिकोरूक कारण मस्त खंयी पेंटेक नातील पेंटेक कोणेय येयल्यार ना म्हूण सांगिनी दयांत पळय आतां प्राय चड जमचे आनीक चिके आनीक चांग मन म्हाका आनीक आमगेल्या समाजाक व्हड मन चांग जामकां प्रत्येक गांवांत तागेलें कसन की आसा तें समर्पण केल्या तागे जमचें तोंबत्मुरांत स्वाम्याल चातुर्मास चेअरमॅन खंयचे दिवस येनी कारण हांगा वॉलंटियर जाता पेर सूचना सांगिन वॉलंटियर जावन नाशिल्लो हे केल्या स्वाम्याल चातुर्मास स्वाम्याल ही समाजाचेर न्हय आमगेल्या समाजाक गूण असो केलो कुर्लो कुर्ल्या गूण कितें म्हळ्यार एकल्या पळयल्यार एकल्या जमना हे पॉलिटिक्स आम पोड कानाका म्हळ्यार आसले न्हू समाजांत
आम गंजातून आपण आपल्यान बिझनेस करता आणि आम दूर राबता. आम नांतो 93 चातुर्मासाक ते वेळेर हे वर्ष कशी की अधिक मास आशिल्लो ते वर्ष आयज अधिक मास आशिल्लो भाद्रपद दिसता ते वेळे खंयचे म्हणटूक आसना आशिल्ले 93 चातुर्मासाक. केदनाय बायल मनशांक देव धर्म चेडू आनी तांकां भावना चेडी दादल्या आंबशी मस्त दोश आसे रे जाल्यार एक गूण चोडू देव आसूचे कितें आमला तांकां चड कश्ट दादल्यांक कश्ट न्ही कांय ना रे. तांणी सुलभ आंगडी गेल्ली कामां गेल्ली हाडलें बरें सगळें घर चलासूचें कोणें बायल मनशांनी. ग्रहणी ग्रहमुच्यते कोणाकच ग्रहस्थ ग्रहनाथ ग्रहमुच्यते म्हूण खंय सांगनी. ग्रहा नाद ना दादले कशी ह्या जाल्ले म्हूण तांकां हें न्ही काय मना उरचें आयच्या काळाक येता तशी कितले हें सांगच्या बोर रे तें तशीच कश्ट बघूचे बायलांनी. तें करून तांकां प्रिती ममता इत्यादी सगळं पुरा चड आसूचे बायल मनशाक. ह्यो लोकां निमूत हे इंडियान तूं अमेरिकान तूं तें व्यत्यास ना थंय तशीच तशी तागेले बायलेन ऑर्डर फाम्याले निमगी ना 3 म्हयने चड जाल्या नवा. स्वामी मिगेल बामणाक समाजानीक मठ हांवें सेवा करची तशी स्वाम्यान अनुग्रह कर का मिगेन घर न्हय हें जाम काम पुरा जाण आसा थंय कण जनपद बेसून आसा ती त्यावेळे आतां ते आमी मान काडले आतां ते शेट हें केलें ते कुडा बेश्टे आशिल्ले स्वाम्यान प्रसाद दिवच्याक आमी तर भायर बेसतात नाल्यार स्वाम्यांनी कुडा भायरचे एक आशिना थंय बेश्टे आशिल्ले सकाळीं तिकीच आज सगळो येता तुगे तागेले प्रसाद दिता ती स्वाम्याक गोरतस येता स्वाम्यान प्रसाद दिल्लो ताका हांवें दिलो दिल्लो कसन दिसन कितें आनी पळय एक वार भितरी स्वाम्याले आकयलो हेजे मठ आयलो मागीर सगळी दिग्विजया जबाबदारी चडय मला ती गुर्त आसता न्हू पुरा काण मागीर देंत पळय समाज आमच्या शूर केलें मागीर आज एक नांव जमच्याक एशमच्या कारण और स्वाम्याले मागीर तागेलो भाव अण्णा खंय आसा की तम्म थंय आसा आनी कशी म्हटल्यार अण्णा कसान सांगता की मिगेले आसता कसले येता तो नो म्हूण सांगना अण्णा अण्णा छान करता तशी ताणें जाल्यार ಒಟ್ಟು ಮೇಲ್ आतां केदनाय कशी सांगचें मिगेल निमिगेल भावाल ಒಟ್ಟು ती प्रीती लोकांतू जाम गाजलेलें तें प्रीती केदनाय वरची प्रीती आतां दुड्डू आसा रे दुड्डू घेवन कोणें वतवे ना एक प्रीती आसता मिगेचेर प्रीती नाशिल्लो तागेलो दुड्डू आशिल्लो म्हूण तें सांगचें आमकां एक झाड आसता तो मिगेचेर प्रीती आशिल्ली म्हूण त्या वेळ काय तांचो एक स्वार्थ ना आनी तो बर करतालो लोकांत वरचे कशें न्हय एक कीर्ती केदनाय वोर काजलें न्हय तें कोणेंय कसलेंय घेवन वचना रातची कीर्ती एक चेल्लो तागेलो बापसून समाजा खातीर मस्त सेवा केल्या दैशीक जाम न्हू मठा खातीर पुरा आनी केदनाय आमगेलें एमचें आमगेलें काम येता अण्णान केलें न्हय मनान गेलो न्हय ताका कसलें कितें दिसना अण्णान केलें म्हूण येता यो निमगुचें स्वामी म्हगेलो अण्णान हें केलें म्हाका हें केलें तें केलें अण्णाक तें शिकयलें ताका जवाब दिवच्याक मस्त म्हळ्यार हें जवाब दिवच्याक वच नासल्या न्हय ताका अनुभवार कळटा न्हय म्हूण आमी गेले आमी कसलें जवाब दी तो बॉम्बे आसूचे एक मनीस मंगळूरचे येयलो आमी एकाडेमीच्या वतात तो येयलो ताका तो फुडें समाजा येना गुर्त ना ताका
यो कोण म्हण कळ्ळ रे निमीन आमी ते मनशाली यो तागेल पूत न्हू स्वामी खंय यो तागेल पूत जवाब मेळ्ळी रे तुका निमीन आमी मेळ्ळी स्वामी खंय मागीर धाडून लेडी आमी गेली कारण कितें तो मनीस ना जाल्यार ताण समाजा खातीर केलें ना मठा खातीर केलें कामाक ते किर्ती आसूं मू ती व्हरता ताका आमकां लोक आज आमकां जाल्यार तें किर्ती तशी हांगा ते आनी पळय कसन की मन हांगा दिसना ते वेळेर आमी आमची करता आयतान आनी उचले उगीच आमच्या कारण कितें म्हळ्यार तागेने हट म्हूण सांगता देवस्थान आमकां जाल्यार व्हर न्हय हट आमी आत्ता आमकां येते राज आमकां येते राज इत्यार तुमी ओम सोर करता ती म्हणून गिरे आमी म्हळ्यार बंगरा काम न्हय म्हयनूट काम खंयचे रुपार चडून जमच्या ना तशी आयच्या दिसाक कसन की आज व्हड एक दिवस ते म्हळ्यार वसंत पंचमी व्हड एक पर्व कालू काशीनी आज व्हड एक दिवस एक ही वसंत पंचमी आनी एक फाल्गुणांतल वसंत पंचमी ताणें भारी आचरण करता ती ते फाल्गुणांतल पंचमीक तांणी ती करची न्ही असं फुलाचें हें करचें पुरो आसा थंय आज वसंत पंचमी व्हड एक दिवस हेच दिसाक एक 3 वर्ष फुडें कसन की कोण 480 वर्सां जाता ती केन्ना आमगेले मठा जल्लो एक आसता खंयचें 14 खंयचे दिवस ते चरतावत दिवस मंगळूर आसचे थोडे सांगिने दोनी दोळो आसता थंय कोणाक उडगास ना आमकां उडगास आसता नवे आमकां उडगास ना आसेल रे ते 3 वर्ष फूट दुखून आमकां उडगास तशी आज मठाच कसं कीच स्थापना दिवस म्हणून आमी सांगना रे रायस दिल्लो दिवस कित्याक म्हळ्यार उबेन सम्या रायसान तूं वच आमी सात्ता स्वामी ते तिन्नीचे मला विजयन स्वामी ते आमची गेले सारस्वत ते असो तशी आज मठाचे ते एक दिसाकची डेट पळोवन दिले न्हय रे काल संक्रमण जायना पांय भरून येता तें जायना कळ्ळें पांय रात्री देवाक ललकेर बेसोमगा उत्सवाक एकू दिवस आसा पळयना सकाळी मात्र रेवती नक्षत्र आसा तशी आयच्या दिसाक देवाक तेंचे आंगवेळ अमृत घडी आसता ते वेळे उडगास आमकां 4 घडी नंतर तिगे अमृत तशी एक वेळेर आमी ज्योतीश सांगचे ना रे गोत्त आसा जाल्यार गोत्त न्ही आसा मनाक गेलो ಸ್ವಲ್ಪ मस्त नाही तशी ते वेळेर आज देवाक सिंहासनार बसयला विशेष जावन सर्वांनी मेळ तनु मन धन सर्वे मेळ न्हू देवा समर्पण करून आमगेल देव आमगेल देवान भाई भवार उत्सव जे आमकां ते उत्सवा फल आमगेल पेंटे सर्वांगे दिमका समाजा दिमका आमकां अनुग्रह प्राप्ती आमकां आज देवाक समर्पण केल्या देवाल चरणा कडेन देवान प्रितीन स्विकार करून मुखार जाल्यार विशेष देवाल वैभव वृद्धी जमचे तशी देवान अनुग्रह कोरका मात्र न्हय परस्पर पेंटेक प्रिती ऐक्य मध्यमका देवान सर्वे दिल्या पेंटेक जाल्यार कुर्ल्यान काम चड दिल्या ते उण जमचे तशी देवान विशेष जावन अनुग्रह कोरका आनी हे जाल्यार देवाल सेवा केलेल्यान मनान तृप्ती घरांत समाधान परस्पर घरांत जाल्यार प्रिती ऐक्यमत्य आनी आमगेले संस्कार आमगेल्या आचारांत आमगेल्या विचारांत प्रिती दवरून आमगेल्या चेडू बाळान जाल्यार तशी चलचे तशी देवान अनुग्रह करून सर्व विशयांत रक्षण करून बरेपण दिमका म्हूण व्यासपती नरसिंह आली तशी लक्ष्मीपती व्यंकटेश आली प्रार्थना करून आमी राबयतात.
विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा He said, count your blessings as the more you are grateful for what you have, and the more there is to be grateful for. This quote suits your journey of life to the fullest, as you have always been at the forefront of religious and social causes that have far-reaching impact. The historic events you have pioneered by either steering it as the person leading or by contributing magnanimously is countless. Your family has always led from the front, and you are a pride to our JSB community to have risen from humble financial background to the commanding the top position in the real estate industry in our state. You are a known name not just amongst the GSB community, but have also carved a niche for yourself with your big-heartedness across the communities. To be able to develop a spontaneous urge to support and contribute is certainly a God's gift. You have been bestowed upon with this by the Lord and also our revered Gurudev. Your seva to many temples and also to our Swamiji is a blessing in its purest sense. You have grown in your career through your sheer hard work coupled with the divine blessings. You are the reason for many to pursue education, prosper in life, and also see a ray of hope towards the future. Your benevolent nature is what separates you from the rest. You have been a pillar of support to our temple in this endeavor of Swarna Lalki as always. Seva of this nature is often unheard, and we feel blessed to witness it in your form. May you be further blessed and more historic and divine projects manifest itself through your vision and sense of belongingness towards the same. We pray on behalf of the Samaj at the lotus feet of our Lord Veera Venkatesh, as well as Kashimatadipati Srimad Sayamin Tirtha Swamiji, and collectively seek good health and prosperity to your entire family, so that you be the reason to light more lives and be the guiding force for many more historic projects. We extend our sincere gratitude on behalf of the entire JSB Samaj of Bangalore for this munificent act of contributing majority towards Lord Swarna Lalki, Council of Trustees and JSB Samaj of Bangalore. आता स्वर्ण लालके का सौम्यान सांगला मळकेचे मस्त जनांना समाजाच्यान कॉन्ट्रिब्युशन केलेलं असं तंतू 4 लाख पशी व्हॅल्यू अशी आहे चड कॉन्ट्रिब्युशन केलेलं आजी स्वामीला आताना अमृत असताना प्रसाद दिता असाची पूर कोण केला की 1245 जन तशीची ಬಂಗಾರ ಸಮರ್ಪಣೆ केलेलं 259 ಜನಕ್ಕೆ आम्ही 13 बित्तरी पुनव्या पशी पुढे त्यांना दवाल प्रसाद दिवचा असाची आजी ಸ್ವಲ್ಪ ಜನಕ್ಕೆ आम्ही प्रसाद दिता असाची भारत बीडी वर्क्साचे सुब्रय पै मामा इल्लींचे त्यांनी वेदिकेर येऊन प्रसाद घेऊ का हरीश कामत दुबई दुकुना येईल संजय के श्रीनिवास पै हांगेल पर जाऊन हांगेल पोतो विक्रम पै अँड फॅमिली येईल असाचे बी सुधाकर शणे गुरुपुर हरिराम शणे अँड फॅमिली बी राजेश बाळेगा अँड फॅमिली बी राजेश बाळेगा अँड फॅमिली
जी शणे हांगेल पराजावनो राजाराम शणेन प्रसाद घेवका मोहनदास भट जोडमठ मोहनदास भट एंड फैमिली बी जगन्नाथ शणे गणेश बीडी वर्क्स मैसूर सुधाकर शणे हांगेल पराजावनो हांगेल धर्मपत्नी इलासाची तांणी प्रसाद घेवका पी रघुवीर भंडारकार एंड फैमिली सतीश मोहन कामत एंड फैमिली सतीश मोहन कामत एंड फैमिली विजेंद्र शणे एंड फैमिली विजेंद्र शणे एंड फैमिली पी केशव भंडारकारी केशव भंडारी पी केशव भंडारी हांगेल पराजावनो हांगेल कोणगे संबंध चायलसाची पी केशव भंडारी के जयराज पै एंड फैमिली के जयराज पै एंड फैमिली के जयराज पै एंड फैमिली यज्ञवंत पै एंड फैमिली BR भट्ट एंड फैमिली तशी जी येदोळते सांगितलं कॅश चक्क देऊन लालकीक समर्पण केलेलं आहे आता बंगार देऊन समर्पण केलेलं नाव पेता रमणी बाळीगाण मोहन बाळीगाण फॅमिली विजया डी शणे एंड फैमिली विजया डी शणे एंड फैमिली विजया डी शणे एंड फैमिली के गणेश कामत एंड फैमिली के गणेश कामत एंड फैमिली सावकार बाप्पा एंड फैमिली गणेश बाळीगा एंड फैमिली विजय एडिशन करेक्ट विजय एडिशन एम अनंत कामत एंड फैमिली एम रायप नायक एंड फैमिली बी सुमंगला वी पाय एंड फैमिली सुधाकर कामत कैटरर्स एंड फैमिली मत घेऊन थोडं लास्ट सुधाकर कामत कैटरर्स एंड फैमिली संजना पै एंड गौतम पै जी सुरेश भी कामत एंड फैमिली शुभांगी ज्वेलर्स सोनाली ज्वेलर्स
Shubhangi Jewelers, Shonali Jewelers, Manjunath Enterprises, M. Gautam Naik and family, M. Gautam Naik and family, the Suresh V. Kamath and family, Shubhangi Jewelers, Sonali Jewelers and Manjunath Enterprises, Suresh Kamath and family, M. Gautam Naik and family, Jai. M. Jagannath Kamath and family, Suresh. Huh? No, घेऊ बाबा, काय घेऊ? तू घेऊन चल. तीन दे दो. तीन तीन. Youth of GSP Worldwide Private Limited. Youth of GSP Worldwide Private Limited. हांका लाईव्ह करूक परमिशन दिलेलं देवस्थानाच्या ना ते कसं ॲडव्हर्टाइजमेंट आहेत तागे ते संपूर्ण त्यांनी लालकीक दित म्हणाले ते त्यांनी दिलेलं वाग्दानाच्या निभायसिला तांगेल कसं ॲडव्हर्टाइजमेंट आहे लागी त्या पूर्ण त्यांनी बंगरा लालकी समर्पण केलेलं. अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता
खगवाहन जगदम्बारमण खगवाहन जगदम्बारमण अगणित सद्गुण अनेक चरित अगणित सद्गुण अनेक चरित खगवाहन जगदम्बारमण खगवाहन जगदम्बारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ श्रीनिवास वेंकटेश वेंकटेश श्रीनिवास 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगत्पति जगन्मय प्राणनाथ जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण